Sacramento Mukti Mona Kaltya Kalsan Kartao Tukanama Kartao Tukanama संसारा सोस वाढतो काळो दावडवसो समाधाने सो प्रकाश पापोसो संसारा सोस वाढतो काळो दावडवसो समाधाने सो प्रकाश पापोसो तुका मेळो आशेता आत्मिक सकतला लेताव तुका मेळो आशेताव आत्मिक सकतला लेताव हरे दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकताव आराधन आराधन स्वधी सक्रामेंता तिमोना कलत्या कलसन करता तुका करता तुका नरदान बोरो गोडी सोम्या तू आमकां जीव दिवचो जिवितासरी आमकां पावोसो बरो गोडी सोम्या तू आमकां जीव दिवचो जिवितासरी आमकां पावोसो तुजे जिविताशेताव आत्मिक कणक लालेताव तुजे जिविताशेताव आत्मिक कणक लालेताव हरे दिसा तुझे संगी सोनक आशेता आराधन आराधन स्वधी सक्रामेंता भक्ती मोरान कलत्या कलसन करताव तुका नमन हालेलुया करता तुका नमन करता तुका नमन करता तुका नमन मोगाळ भावानो भयणीनो आमच्या सोमिया आमच्या सोडवंदरा मुखार हो वेळ करसूंक ताका आराधन करूंक आमी हांगासर आसाव ताची स्तुती गावंक हो थोडो वेळ ताच्या संगता ताच्या संगतपणांत करसूंक आमी आसाव मोकळा सोमिया जेजू ह्या सक्रामेंतांत खरोच तूं आसाय म्हणून हांव दृढ फाती येता तुका हांव अर्घां दिवंक तुका आराधन करूंक तुज्या संगता ह्या वेळार तुजो संगतपण अनुभव करूंक हांव हांगासर आसा सोम्या तुजो उपकार बावडोवंक तुवें म्हज्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणाक तुका अर्घां पाठोवंक हांव हांगासर आसा
तू म्हजो वर्त मोग करताय सोम्या. म्हजें जिवीत तूं भेसांवांनी भरताय. म्हज्या हर एका जिविताच्या हर एका घडये तूं म्हज्या सांगत आसाय. आमी बरेपणाचो खरो मोग तुज्या बरेपणाचो हांव अनुभव करना सांजेचो. उपकारी मनांत म्हजो भावार्थ घट दवरूंक पेद्रो आनी पावलो बरी गूंड भावार्थांत हांवें आसूंक सोम्या तुजो आदार म्हाका लाभय. कीर्तन 50 वाक्य 20 आनी 2 अशें म्हणटा. जो कोण अर्गां स्तुतेचो बलिदान भेटयता, अर्गां स्तुतीचें बलिदान भेटयता, तो म्हाका मान दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. प्रामाणिक मनशाक देवाचें तारण हांव दाखयतलो. देवाक आमी मान पटयता. त्रिएक देव आमचो सोडवणदार जावन आसा. आमकां तो सांबाळटा, आमकां तो राखता, आमकां तो पोसता. त्या त्रिएक देवाक ह्या वेळार आमच्या काळजांत जावन आमी स्तुती करया. काळजांत जावन ताका अर्गां दिवया. पवित्र त्रिंदादीक अर्गां दिवन हें गीत आमी गावया. देव तूं आमचो बोधयाळ, सरपडोन करता नमस्कार. आयल्या बापा तुजे चरणी करच्याक स्तुती आराधना. आयल्या बापा तुजे चरणी करच्याक स्तुती आराधना. देव तूं आमचो बोधया, सर्पण करता नमस्कार. देव तूं आमचो बोधया, सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू राया मोगाळीसा करता स्तुती आराधना जीवन आसाय. तूं आमच्या काळजांत सरपडोन करता नमस्कार. जेजुराया मोगाळीसा करता स्तुती आराधना. जेजुराया मोगाळीष्टा करता स्तुती आराधना. जीव आसा आमच्या काळजांत सर्पण करता नमस्कार. जीव आसा आमच्या काळजांत सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया, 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 हालेलुया. पवित्रत्म्या पराकृता
करता स्तुती आराधन आत्म्यांत रावताय कृपेन भरताय सरपडून करता नमस्कार. पवित्र पाराक्लीता करता स्तुति आराधना. पवित्र पाराक्लीता करता स्तुति आराधना. कृपेन भरता सर्पण करता नमस्कार. आत्म्यान रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ergan Jesu. Ergan Jesus. Oglab Jesu. Oglab Jesus. Stuti Jesu. Stuti Jesus. Aradan Jesu. Aradan Jesus. Vandan Jesu. Vandan Jesus. Jai Jai Jesu. Jai Jai तुका Hallelujah. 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 मोगाळ भावानो बहिणीनो सोम्याचो सांगात पोनो आम्ही अनुभव करनासाव. सोम्याच्या हजरेंत आमी आसता आसतना आमकां कितेंच पादाक जायना. सक्कड आमचे कश्ट हळू जातात. सक्कड आमची चिंता सक्कड राटावळी कितें बेजाराय आसा सक्कड पयस येता. सोम्याचो सांगात पोनो आमी अनुभव करनासाव. सोम्याच्या हजरेंत आमी आसाव. सोम्याचो अनुभव आमी जोड नासाव. आनी ह्या वेळार कीर्तनकाराची उतरां परत आमी उडासा काडया. कीर्तन 104 अध्याय अशें म्हणटा. कीर्तनकार म्हणटा अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया. ताच्या नांवाची स्तुती करा. प्रेज द लॉर्ड. बोवापुरबायची उतरां कीर्तनकाराची आमी पळोवचें जाल्यार पवित्र पुस्तकांत आमकां जायते दाखले आमकां मेळटात. कश्टां वेळार सयत बंदेंत आसतना सयत देवाची स्तुती केल्ले देवाची होगलाप केल्ले दाखले आमकां जायते पळोवंक मेळटात. प्रत्येक तरान धर्मदूताची कृत्यां अध्याय 16 थंयसर आमी पळोवचें जाल्यार बोवापुरबायच्या रितींत पावलाक आनी सिलासाक थंयसर बंदेंत घालतात. आनी थंयसर कितें जाता. पावल आनी सिलास थंयसर जेजूची सुवार्ता प्रगट करनासले. आनी त्या गांवांत एक व्यक्ती आसलो. आनी तो व्यक्ती कितें करता. ताचे कडेन एकलें चेडूं आसलें. ताच्या आंगार भूत येता. भूत येता म्हळ्यार त्या स्पिरीट येवन तें बोलमें सांगतालें. आनी हो मनीस कितें करतलो.
तेंचेडून ताजें गुलाम जावन आसलें आनी हें बोलमें सांगच्यांत हो मनीस जायते पयशे करतालो, मस्त पयशे करतालो आनी थंयसर जायतो जोडू जोडून ताका दितले ते आनी तेंचेडू पावला विशांत आनी सिलासा विशांत बोबो मारीत अशें म्हणोंक लागलें, हे मनीस परमनाथ देवाचे सेवक, ते तुमकां सोडवणेची वाट परगट करतात. अशें जायते भोवटी पावल आनी सिलास ताका मुखार मेळ्ळ्या वेळार तें चेडू कितें करता, हिस्स बोबो घालता. हे मनीस परमनाथ देवाचे सेवक, ते तुमकां सोडवणेक वाट परगट करतात. आनी मस्त दीस अशेंच घडलें आनी अशेंच केलें आनी ताणें तेच बरी सगळ्यांनी बोबो घालीत अशेंच सांगूंक जालें. हें आयकोन पावलाक विराराय जाली आनी फाटीं घुंवोन ताणें त्या भुताक म्हळें, जेजू क्रिस्ताचे नांवी हांव तुका फरमायतां, तिचे तावन भायर सर. प्रेज द लॉर्ड. आनी तेच घडये थंयसर एक अजाप जाता आनी ताजे थंय आसलो तो भूत, त्या चेडवा थंय आसलो तो भूत ताजे तावन भायर वेता. थंयसर एकल्याक लॉस जालें. त्या चेडवा तावन जो कोण पयशे करनासलो तो व्यक्तीक थंयसर मस्त लुकसाण जालें. कित्याक जायते पयशे तो कामायतलो आनी कालें करता तो फितुरी करता आनी कितें करता तो तांकां निती सभेच्या अधिकाऱ्यां हुजीर व्होन व्हेलें. थंय तांच्या तबेंत कर्ण ते म्हणाले, हे मनीस जुदेव आनी ते आमच्या शहरान कठीण असमाधान उपजायतात, कठीण असमाधान उपजायतात. आमचे मदें घुसपाडावन आसात, आमचे मदें ना समाधान हाडनासात, आमचे मदें अशांती हाडनासात म्हणून फटकिरी फिर्याद पावलाचेर आनी सिलासाचेर घालतात. आनी आमी रोमी नागरिकांनी मानून घेवंक वा पाळूंक नजो जाल्ल्यो तसल्यो रिती रिवाजी ते शिकोवन आसात. लोकी संगता मेळोन तांचे गुन्यांव मांडी लागलो. थंयसर आसलो लोकी तांचेर पावलाचेर आनी सिलासाचेर ते सुवार्ता परगट करनासतना म्हणजे थंयसर तांकां निती सभे मुखार हाडला आतां आनी थंयसर तांचेर गुन्यांव मांडून आसलो. आनी तांणी कितें केलें, पावलाची आनी सिलासाची आंग वस्त्रां पिंजून काडयलीं, तांकां रोतां आनी मारूंक लायलें आनी तांकां सबार मार मारतस तांणी तांकां बंदेंत घालें. बंदेंत आसतना कितें जाता, आमकां जर कोणी आमच्या जिवितांत आमी बरें करनच आसतना आमच्या वयर कश्टा वयर कश्ट येतात जाल्यार आमकां कितें जाता, कितें जाता, बेजाराय जाता न्ही गे, ना गे, निरासपण भोगता. आमकां कोणी नात म्हणलें चिंताप येता. असले परिस्थितींत पावल आनी सिलास आसले, तांकां रोतांनी मारलें, तांकां बंदेंत घाल्लें, तांचेर बदलाम घाल्लो, तांच्या विशयांत नाका जाल्यार पुरो उलयलें. आनी असल्या संदर्भार सयत थंयसर कितें घडटा पळय मुखारून, तांकां बंदेच्या भितरल्या कुडान चेपले, तांच्या पांयांक खोडे घाले. सुमार मोद्यान राती पावल आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले. प्रेज द लॉर्ड. पळय बंदेन ते आसात, तांकां थंयसर कठीण कश्ट येयला, कठीण वळवळ तांकां आसात
आणि असल्या संदर्भात सहित कितें करणं आसात ते मागणे करणं देवाची स्तुती करणं आसात. आमच्या जिविताचेर एक नदर आमी घालया. आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना, आमच्या जिवितांत सलवणी येता आसतना, आमच्या जिवितांत हेरांनी अपमान करता आसतना म्हजो आनी तुजो भावार्थ कितलो आसता. म्हज्या आनी तुज्या भावार्थांत कितले आमी धैर्यादीक आसता. त्या बंदेन आसल्यारी थंयसर ते देवाची स्तुती गायतात, मागणे करतात, देवाची स्तुती गायतात. तर मोगाच्या भावानो बहिणीनो, त्याच सोमयाची आमी स्तुती करया. त्याच सोमयाक कशें पावलान आनी सिलासान त्या बंदेंत, त्या काळखाच्या कुडांत ते आसतना सोमयाची स्तुती केली. आनी थंयसर कितें जालें, थंयसर ते स्तुती गायता आसतना एक दिसाने कठीण भूंयकांपणी जाली. बंदेसळाचे बुनियाद हाल्ली. तक्षणच दारवट सकड उक्तें जालें आनी बंदिवानाच्यो सांकळी तुटोन पडल्यो. कितलें व्हडलें अजाप पळया. देवाची स्तुती गाता आसतना थंयसर सगळी बुनियादच हाल्ली. दारवटे थंयसर उक्ते जाले, त्या बंदिवानाचे दारवटे उक्ते जाले. आनी थंयसर तो बंदेसाळाचो अधिकारी थंयसर न्हिदोन आसलो तो उठता आनी बंदेसाळाचे दारवटे उक्ते आसले पळोवन बंदिवान सकट सुकोवन धांवल्यात म्हणून चिंता. पूण ते कोणी थंयसर धांवंक नातले. थंयसर देवाची महिमा परगट जाल्ली त्या घडये. आनी तितल्यार पावलान म्हणजे तो जीवघात करूंक म्हणून भायर सरलो तो मनीस थंयसर राखोली आसलो. आनी थंयसर पावल ताका सांगता, तुज्या जिवाक कांय वायट करिनाका, आमी सक्कड हांगाच आसा. बंदिसाळाच्या अधिकाऱ्यान उजवाड हाडयलो आनी भितर धांवन थरथरोवन पावलाच्या आनी सिलासाच्या पांयांक तो पडलो. प्रेज द लॉर्ड. तांकां राखसो व्यक्ती, त्या बंदीत आसल्ल्यांक राखसो व्यक्तीत थंयसर परिवर्तन जाता. मोगाच्या भावानो बहिणीनो, ताणें विचारलें उतर, त्या बंदिवानान राखल्याच्या मुखेल्यान विचारलें सवाल पावलो लागीं, बाचाव जाय जाल्यार हांवें कितें करी जाय. बाचाव जाय जाल्यार हांवें कितें करी जाय. तर मोगाच्या भावानो बहिणीनो, एक परिवर्तन पळया. कठीण कश्ट आमच्या जिवितांत येतात, कठीण सोलवणी आमकां येता, निराशपणांत आमी आसता, पूण देवाक आमी सांडिनाये. सोमयाची स्तुती आमी केदींच विसरानाये. तर त्याच सोमयाक ची स्तुती आमी गावया. देवा सन्निधिಯಲ್ಲಿ म्हणलें गीत आमी गावया. उबे रावया. ದೇವ ಸನ್ನಿಧಿಯಲ್ಲಿ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡುವ, ದೇವ ಮಾಡಿದ ಕೃಪೆಗಾಗಿ, ನವ ಜೀವನ ನೀಡಿದ ಯೇಸು ರಕ್ಷಕ, ನಿಮಗೆಂದೆಂದು ಆರಾಧನೆ. ದೇವ ಸನ್ನಿಧಿಯಲ್ಲಿ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡುವ, ದೇವ ಮಾಡಿದ ಕೃಪೆಗಾಗಿ, ನವ ಜೀವನ ನೀಡಿದ ಯೇಸು ರಕ್ಷಕ, ನಿಮಗೆಂದೆಂದು ಆರಾಧನೆ.
ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸುವ ನಾವು ಯೇಸು ನಾಮವ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡುವ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡಿ ಪಾಡಿ ಸ್ತುತಿ ಆಡುವ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡುವ ತಾಳಿ ಬಿಟ್ಟು ಮನೆಯ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸುವ ನಾವು ಯೇಸು ನಾಮವ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡುವ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡಿ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡುವ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡುವ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಒಳ್ಳೆದಾಳೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಸೆರೆಮನೆಯಲ್ಲಿ ಪೌಲ ಸಿಲರು ಸ್ತುತಿಸಿ ಹಾಡಿದಾಗ ಸ್ವರ್ಗದ ಶಕ್ತಿ ಧರೆಗಿಳಿದು ಬಿಡುಗಡೆ ಪಡೆದರೆಂದು ಸೆರೆಮನೆಯಲ್ಲಿ ಪೌಲ ಸಿಲರು ಸ್ತುತಿಸಿ ಹಾಡಿದಾಗ ಸ್ವರ್ಗದ ಶಕ್ತಿ ಧರೆಗಿಳಿದು ಬಿಡುಗಡೆ ಪಡೆದರೆಂದು ಪರಿಶುದ್ಧ ಪರಿಶುದ್ಧರು ಪರಿಶುದ್ಧರು ನಮ್ಮ ದೇವರು ಪರಿಶುದ್ಧರು ದೇವದೂತರಂತೆ ದೇವ ಜನರೆಲ್ಲ ಹೋಸಾನ ಎಂದು ಹಾಡುವ ಪರಿಶುದ್ಧ ಪರಿಶುದ್ಧ ಪರಿಶುದ್ಧರು ನಮ್ಮ ದೇವರು ಪರಿಶುದ್ಧರು ದೇವದೂತರಂತೆ ದೇವ ಜನರೆಲ್ಲ ಹೋಸಾನ ಎಂದು ಹಾಡುವ ದೇವ ಸನ್ನಿಧಿಯಲ್ಲಿ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡುವ ದೇವ ಮಾಡಿದ ಕೃಪೆಗಾಗಿ ನವ ಜೀವನ ನೀಡಿದ ಯೇಸು ರಕ್ಷಕ ಮಕ್ಕೆಂದೆಂದು ಆರಾಧನೆ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸುವ ನಾವು ಯೇಸು ನಾಮವ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡುವ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡಿ ಹಾಡಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಆಡುವ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡುವ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತುತಿ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ರಕ್ಷಕ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತುತಿ ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಮಹಿಮೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 मोघाळ भावानो बहिणीनो सोम्याच्या सन्निधीत आम्ही ताची स्तुती करता असताना कितले मोठले अजाप थंयसर घडता आमी पळयलें संपावलांनी सिलासाचें जिवीत अंत घडिल्लें तें व्हडलें अजाप आमी आयकलें आमच्याय जिवितांत तेंच अजाप मोगाळ भावा भयणी सोमी करता सोमी आमकांय ह्या कसरा वेळार आमच्या जिवितांत आमी भावार्थान दंडळताना सोम्याची स्तुती आमी केल्यार सोम्याच्या सन्निधींत आमी आसल्यार तो आमकां राखता सांबाळता प्रेज द लॉर्ड दायकन बसया आमी फाटल्या दिसांनी आमकां कळीत आसा ह्या दिसांनी मणिपुरांत जावन आसचें तें वायलन्स जायतो क्रिस्तांव लोक थंयसर निराश जाला
हजारांनी लोक निराशित जाला थंयसर जायत्यो इगर्जो उलपायल्यात जायतीं घरां उलपायल्यात तांच्या मोगाच्याक दुस्पट आयलां आनी थंयसर आमी पळयता मार्गार ते मागणे करनासले एक पिंजूर थोड्या दिसां आदी तुमी पळयलां आसतलें थंयसर हात उबारून ते मागणे करनासचे आनी थंयसर एक प्लकार्ड तुमी पळयलां की गुतना म्हाका वॉट्सॅपाचेर आयिल्लें तें प्लकार्डार अशें आसलें तुमी आमचे इगर्जो उलपावंक पुरो पूण आमचो भावार्थ न्हय तुमी आमच्यो इगर्जो उलपावंक पुरो पूण आमचो भावार्थ न्हय You may destroy our churches, not our faith. Praise the Lord. मोगाळ भावानो भयणीनो असले कश्ट आमकां कळीत ना आमकां येवंक पुरो आमकां असली स्थिती आसूंक पुरो मुखले दीस आमकां कळीत नात पूण म्हजो आनी तुजो भावार्थ कितलो गूंड आसा म्हजो आनी तुजो भावार्थ कितलो त्या बुन्यादीचेर घट्ट आसा ताचो अपरमीत मोग आमकां ताची काकूळट दाखयता विलापाचें ग्रंथान आमी वाचता सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच संपना सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच संपना ताच्या काकूळटीक केदींच आखेर ना ताच्या काकूळटीक केदींच आखेर ना मोगाळ भावानो भयणीनो तो जावन आसा मोग आमच्या सोमयाचो तो जावन आसा मोग आमच्या सडवंदराचो आज सान पेद्रोचें आनी पावलोचें फेस्त आमी आचरण करता सान पावलोचो कश्टांती ताचो भावार्थ आमी पळयलो सान पेद्रो विशांत आमी सुवार्थेन तावन आमी आयकत जायत्यो संगती सान पेद्रो विशांत आमी आयकत सान पावला विशांत सान पावलांनी जायतें बरयलां आनी सान पेद्रो थंयसर कशें जेजूचो मोग व्यक्त करता पळया पेद्रोन जेजूक सांगिल्लें तुजे बसत म्हजो जीव दिवंक सयत हांव कालें तुजे बसत म्हजो जीव दिवंक सयत हांव तयार आसा म्हणून सांगिल्लें पूण जेजूच्या कश्टा वेळार जेजूक कश्ट दग्ध येता आसतना थंयसर कितें जाता पेद्रो भावार्थांत दंडळटा पेद्रो भावार्थांत थंयसर दंडळटा आनी कालें करता जेजूक 3 फावटी नेगार करता आमच्या जिवितांत जाता न्हय थोड्यो फावटी आमच्या मोगाचे कोणी कश्टार आसतना आमच्या मोगाचे कोणाकी कश्ट येता आसतना मस्त आमकां काळजाक लागीं आसले आमी थोड्यो फावटी हात सुट्टा हात धुता
आमकां ताजी वळखच नातले बरी करता हे आमी करूंक पुरो वा आमकां अनुभव जावंक पुरो आमी जर हेरांक केलां करूंक येसोंक पुरो तुमी पळया जेजूच्या कितलो मोगा आसूं तो जावन आसलो ताणेंच कितें म्हणलें हांव ताका वळखच ना म्हणून सांगलें पूण ताच्या उपरांत कितें जाता ताचें मन परिवर्तन जाता आनी ताचो तो मोग तो व्यक्त करता पळया थंयसर जेवन जातास सिमांव पेद्रो लागीं जेजून विचारी लागलो सिमांव जुवांवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गे पयसो मी हांव तुजो मोग करता म्हणालो पेद्रो उपरांत दुसरे फावटी तो विचारता जेजू विचारता ताका सिमांव जुवांवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गे आनी थंयसर तो म्हणटा वयसो मी हांव तुजो मोग करता म्हण तूं जाणाय तीच जाप दिता परत तिसरे फावटी जेजू ताका विचारता आनी तिसरे फावटी विचारता आसतना हांगासर जुवा म्हणटा तिसरे फावटी ताका जेजून विचारता आसतना सिमांव तूं म्हजो मोग करताय गी मोग करताय गी म्हणून विचारता आसतना पेद्रोक मोनांत दुखलें आनी थंयसर पेद्रो म्हणटा कितें सुमिया तूं सगळे जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हणून जाणाय आनी त्या संदर्भार थंयसर जेजू म्हणटा सरय म्हज्या बोकऱ्यांक सतत हांव तुमकां सांगता थंयसर ती पदवी इगर्ज माता बांदून हाडची पदवी पेद्रोक जेजू दिता मोगाळ भावानो भयणीनो आज जेजू म्हाका आनी तुका हेंच सवाल विचारता तुज्या जिवितांत कश्ट येता आसतना तुज्या जिवितांत समस्या येता आसतना तुज्या जिवितांत निराशपण येता आसतना तुवें बरोवस संतासतना तूं म्हजो मोग करताय गे आमकां हर एकल्याक नांवान आपोवन जेजू म्हणटा तूं म्हजो मोग करताय गे तर मोगाच्या भावानो भयणीनो सुमयाचो तो मोग आमी उतरा रुपार गिता रुपार गावन सुमयाक आमी वर्णिया तुजो मोग करता गीत संघ 14 तू सुहाव मोग करता तू सुहाव मोग करता येशू तू सुहाव मोग करता आता आणि सदा दृढ पातयेने आमी तुझ्या पायात तुझे वाटे हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी चलचोना करया भावार्थान आमी तुझ्या पायात तुझे वाटे हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी चलचोना तुका हांव
अर्घा दिता तुका हांव अर्घा दिता जेजू तुका अर्घा दिता आता आणि सदा तुझ्या पायात रावतलो तुझे वाटे हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सलसोना तुझ्या पायात रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सलसोना तुझी हांव सेवा करता तुझी हांव सेवा करता तुझी हांव सेवा करता जेजू तुझी हांव सेवा करता आता आणि सदा तुझ्या पायात रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सलसोना तुझ्या पायात रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सलसोना हालेलुया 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 मोगाळ भावानो बहिणीनो सुमयाची आम्ही स्तुती करत असताना आमकां एका तरान आमच्या जिवा भितर संतोष भोगता आमचे सर्व पिडा शिडा पयस वेतात आमचे कष्ट पयस वेतात आमचे निराशपण पयस येता कष्ट सकड आमचे वेतात सुमयाची स्तुती केदाळ आमी गायता केदाळ स्तुती आमी करता थोवळ आमकां एका रितीचें बरेंपण आमकां भोगता सकट समस्यांक आमकां परिहार लाभता कितेंच निराशपण आमकां भोगना ती जावन आसा पदवी सुमयाची ती जावन आसा पदवी आमच्या क्रिस्ताची पळया थंय जर ते बंदेन आसल्यार सुमयाची स्तुती करूंक ते शकतात पेद्रू जाल्यार थंय जर बंदेंत आसतना ताका बंदेंत घाल्ल्या वेळार तो उगच रावना मागण्यांत थंयसर आसता सुमयाची तो स्तुती करता थंयसर देवदूत ताका भायर हाडतात जैलांतलो
पौलाच्या आनी सिलासाचें उदाहरण आमी पळयलें. थंयसर कितलें व्हडलें अजाप थंयसर घडलें. असलें बदलावन असलें आमचे थंय चिंताप असलें परिवर्तन जावंकी शकतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाळ पवन भयणीनो, सान पेद्रो सदान आमी पळयता भियोन गेल्लो जेजूच्या मरणा उपरांत. थंयसर ताका कितें करचें म्हणलें कळीत नासलें. उरिल्ले शिस म्हणटात आमी मासले पागोंक वेता. पेद्रोय म्हणटा हांव येता तुमच्या सांगाता आनी कितें करूंक जाता. आनी कांयच बरोबर वचना. कित्याक जेजू तांचे सवय आसलो, जेजू तांचो मेस्त्री जावन आसलो. जेजू विशयान तांणी दुसऱ्यांच चिंतपाक कल्पना तांचे थंय आसली, मोतींत आसली. पूण थंयसर केदळा जेजूक कुडसार मारतात. ताच्या उपरांत तांचे थंय निराशपण येता आनी कांयच नाका म्हणलें बरी भोगता. पूण केदळा जिवंत जेजू पेद्रोक भेटता. केदळा जिवंत जेजू हजर जाता. पेद्रो थंय बदलावन जावचें आमी पळयता. आनी उपरांत पेंतेकोस्ताच्या दिसा थंयसर भियोन गेल्लो पेद्रो सकटांचेर उबे रावता. सकटांचेर उबे रावन सोम्याची सुवार्ता धैर्यान प्रगट करता. आनी कितें जालें थंयसर केदळा पवित्र आत्मा पेद्रोचेर आयलो, आपोस्तलांचेर आयलो. थंयसर बदलावन जाली. थंयसर आमी पळयता सक्कड सडावत जन थंयसर आसले सक्कड भावार्था कुशीन वेंगले. भावार्थाक आयले आनी पेद्रोन च्या जिवितांत आमी पळोवचें जाल्यार पेद्रोन जुदेवांक सोम्याची सुवार्ता प्रकट केल्ली. आनी जायत्या जुदेवांक क्रिस्ताचे पाटलावदारी पेद्रोन केल्लें. केदळा पवित्र आत्म्याची सकत आमकां मेळटा. केदळा पवित्र आत्मो आमकां आमचे थंय येता. आमी बळादीक जाता. आमी कितलें बळादीक म्हणलें आमी समजोंक आमी शकता. असो पवित्र आत्मो म्हजे थंय तुजे थंय पवित्र स्नाना वेळार आयला. हर एकल्याक आमकां पवित्र आत्म्याची देणी, पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां आसा. त्याच पवित्र आत्म्याची ससाय ह्या वेळार आमी मागया. देवाचें उतर आयकोंक, तें समजून घेवंक पवित्र आत्मो ह्या वेळार आमचे थंय हर एकल्या थंय येवं दी. पवित्र आत्मो आमकां कृपेन भरून दी. पवित्र आत्मो आमकां ताच्या बळान भरून दी. म्हणून ह्या वेळार आमी मागया. आमी सर्व उबी रावन पवित्र आत्म्याक आमचे मदें आपोवया. पानसंको 95 95. सर्गीच्या राजाच्या कृपेसरी देवोनी वेगिस्तो मोगासरी. सर्गीच्या राजाच्या कृपेसरी देवोनी वेगिस्तो मोगासरी. सताच्या आत्म्या
सत्माकाशिकय सताच्या आत्म्या सत्माकाशिक नीतीच्या सूर्या उसवाड पाखय नीतीच्या सूर्या उस्वर पांगय सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोने वेगिस्तो मोगासरी सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोने वेगिस्तो मोगासरी देवच्या आत्म्या प्रेमोचे नावण देवच्या आत्म्या प्रेमोचे नावण सुसोच्या आत्म्या कन्मोची निवराय सुसोच्या आत्म्या कन्मोची निवडाय सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोने वेगिस्तो मोगासरी सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोने वेगिस्तो मोगासरी देवाचे रूप सल्ल्या दैविक आत्म्या देवाचे रूप झाल्या दैविक आत्म्या सर्गीच्या रसाची वाट माका दाखय सर्गीच्या राजाची वाट मागा दाखय सर्गीच्या राजाच्या कृपे सरी देवोने वेगिस्तो मोगासरी सर्गीच्या राजाच्या कृपे सरी देवोने वेगिस्तो मोगासरी आलेलू आलेलू आलेलुया आलेलू आलेलू आलेलुया आलेलू आलेलू आलेलुया आलेलू आलेलू आलेलुया हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवय असो तुमचे सवय असो माथेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया फांत्याची 3 वरां उतरली जातात जेजू उदकाचेर सोलोवन तांचे सरशी आयलो उदकाचेर तो सोलोवन येतलो तें पळोवन ते इतले घाबरले की ते मेल्ले म्हणून तांणी भियान भोब मारली पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भिये नाकात तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो सुम्या तुमचो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशी येवंक फरमाय ये म्हणालो जेजू ताका तो वळ पेद्रू दोनी वयलो देवोन जेजू सरशी वचोंक उदकाचेर सोलोंक लागलो पूण वारें जोरान वळतलें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोंक लागलो तितल्यार सोम्या म्हाका बाचाव कर म्हणून ताणें भोब मारली तक्षणच जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें
उन्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय. देवाचे उद्धार है वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावानो भयणीनो, फाटल्या 4 वर्सांच्या याजकी जिवितांत जायत्या जणांनी मागणें करूंक मागोवंक विनंती केल्ली आसा म्हजे कडेन. आनी ताच्या उपरांत येवन सांगलें आसा, फादर तुमचे कडेन मागोवंक सांगलें तें मेळ्ळें, तें मागलें आमकां मेळ्ळें, देव बरें करूंक अशें म्हणलें आसा. आनी तोवळ हांवें जायते फावटी म्हणलें आसा त्या व्यक्ती लागीं, तुमच्या भावार्थान तुमी मागलें तुमकां मेळ्ळां. देवाक जावं महिमा. जें कितें तुमी भावार्थ दवरून मागतात, आमी हर एकली मोगाळ भावानो भयणीनो कितें मागता भावार्थान आमी मागल्यार तें खंडीत आमकां तें फावो जाता. केदार आमी भावार्थ दवरून आमी आमचो भावार्थ उतळ आसता, आमी भावार्थांत स्ट्रॉंग आसना तोवळ आमी कितलें मागल्यारय वेस्ट जाता. पूण जर हांव आनी तूं भावार्थान आमच्या सोम्या लागीं मागता तें खंडीत फावो जाताच. पोरण्या सल्ल्यांत आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर न्यायकर्त्यांचें पुस्तक थंयसर आसा. थंयसर 14व्या अध्यायांत पुवापुरबायेचें गणीत न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत वर्णिलां. देबोरा आनी बाराक थंयसर कितें जाता, देबोरा एक प्रवादीन जावन आसली आनी ती भावार्थी स्त्रियां पैकी एकली. ही देबोरा देवाचें उतर आयकतली आनी त्या प्रकार जियेतली आनी देवाचेर विशेष भावार्थ तिका आसलो. एक दीस थंयसर ती पर्जा कितें थंयसर इज्रायलांत इज्रायल पर्जा थंयसर कानानगरांच्या बंदण्यांत आसली. आनी तो वळो त्या संदर्भार कितें जाता थंयसर ती तांच्या मदल्या इज्रायलांच्या मदल्या बारोक म्हणल्या एकल्या व्यक्तीक थंयसर ती निदर्शन दिता आनी म्हणटा, तुवें थंयसर वचा जाय आनी इज्रायलाच्या तर्फेन 10,000 जणांक काण घेवन तुवें वचा जाय, तांचे कडेन झुजा जाय, कानान घरा कडेन तुवें झुजा जाय म्हणटा. थंयसर बारोक म्हणटा, म्हजे वरवीं जायना, तूंय ये म्हज्या सांगाता. आनी थंयसर ताबोर पर्वताक ती वसोंक सांगतात. म्हजे वरवीं जायना म्हणटा आसतना ही तांच्या सांगाता वेता आनी थंय तांकां घालें जाता. थंय तांकां त्या कानानगारांचो विरोध इज्रायल झुजतात आनी ते जिखतात. बंदणेंत आशिल्ल्याक एक सामान्य स्त्री थंयसर आसली. तिच्या भावार्थांत तिच्या
भावार्था वरवीं आमी पळयता मागण्याची स्थिती जावन आसली थंयसर इस्रायलीत जिखतात. मोगाळ भावानो भयणीनो, हो जावन आसा गूंड भावार्थ. जर आमचे थंय आसल्यार, आमचे थंय कसले कश्ट आसल्यार, कसले आमकां ना समाधान आसूंक पुरो, कसले अडकळी आसूंक पुरो, ताचे वयर जैत व्हरूंक मागण्याक साध्य म्हणलें देबोरा दाखोवन दिता. आमी हर एकलीं आमच्या जिवितांत पंतावनां आमकां आसतात. पंतावनां आमच्या जिवितांत जायतीं आमकां मेळोंक पुरो. पूण ह्या सर्व पंतावनां मदें जर हांव आनी तूं भावार्थांत दृढ रावता थोड कितेंच आमकां अडकळीत न्हू आमकां भायर येवंक साध्य जाता. मातेवसा अध्याय 21 वाक 22 अशें म्हणटा, जें कितें भावार्थान तुमी मागतात तें तुमकां मेळटलें. जें कितें भावार्थान तुमी मागतात तें तुमकां मेळटलें. लुकासो वंजेल अध्याय 1 वाक्य 30 आनी 7. देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. रोमागरांचें पत्र अध्याय 10 पावल थंयसर सांगता, संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उतरान जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकोंक मेळटा. मोगाळ भावानो भयणीनो, केवल आमी आयकल्यार मात्र पावना. केवल आमी देवाचें उतर आयकोन गेल्यार मात पावना. केवल वाचल्यार मात पावना. तो भावार्थ आमी जियोंक जाय आमच्या जिवितांत. ते जाल्यार मात्र आमी परगट करचो भावार्थ अर्थ दिता. ते जाल्यार मात्र आमी करचो भावार्थांत थंयसर आमचें जिवीत केदाळा आमच्या भावार्था प्रमाणे आमी जियेता. थोवळ आमी जियोवच्या, आमी आचरण करच्या भावार्थाक खरो अर्थ आमकां मेळटा. पळयत पुस्तकांत पोरण्यासल्ल्यान आनी एक उदाहरण तुमच्या मुखार दवरता. आमी पोरण्यासल्ल्यांत पळोवचें जाल्यार थंयसर शाद्राक, मेशक आनी अबेदनेगो हे तेग जण तुमी आयकलां आसतलें. कितें जाता तांकां? ह्या तेगांक थंयसर नेबुकदनेझर राय आसलो. नेबुकदनेझर राय ताच्यात चिंतपा आसो. ताणें सांगलें जाय जाय म्हणल्यार चिंतपांत आसलो आनी तो कितें करता? ताचीच मुर्ती करता आनी थंयसर ताका त्या भांगराच्या मुर्तीक तांणी आराधन करीचय म्हणून आदेश दिता. आनी हे कोण शाद्राक, मेशक आनी अबेदनेगो कितें करतात? ते एका निजा देवाक मात्र स्तुती करतात. एका निजा देवाचे मात्र आराधन करतात आनी ह्या इमाजीची, ह्या मूर्ती पुजा करचें आराधन करूंक इन्कार करतात. आनी तो वळ कितें जाता थंयसर? नेबुकदनेझर राय थंयसर एकदम रागान पेटलो आनी शाद्राक, मेशक, अबेदनेगो हांकां हाडूंक ताणें आज्ञा दिली. आनी तक्षणच ते राया मुखार आसतात थंयसर. आनी ते जाल्यार कितें जाता? नेबुकदनेझर तांकां म्हणटा, शाद्राक, मेशक आनी अबेदनेगो,
तुम्ही म्हज्या देवाची सेवा करिनात, तुम्ही हांवें केल्ल्या त्या मुर्तीची पुजा करिनात. आनी आतां तुत्तुरेसो, पिर्लुकेसो, किन्नारेसो, सरिंग असो, विणी असो आनी इतर सगळ्या वजंत्र असो आवाज आयकतल्या तेन्ना धरणीर सरपटोन हांवें उबारलेलें मुर्तीचें आराधन करूंक तुमी तयार आसात जाल्यार बरें आसा. पूण तुमी तिचें आराधन करिनात जाल्यार तक्षण तुमकां जळत्या उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंयसर तो राय म्हणटा तांकां तेगांक, तुमी जर ह्या म्हज्या भांगराच्या मुर्तीची पुजा केल्यार तुमी बाचाव जातल्यात, तुमकां कितें जायना. पूण जर तुमी ती पुजा करिनात तुमकां व्हरून उज्याच्या आकट्यांत घालतले. आनी थंयसर कितें जाता, कोणी तरी आपणाचो जीव बाचाव करचे खातीर एक कोटी बाचाव जाता म्हणून सांगून थंय जावन भायर येवंक पळयता, पूण हे तशें करिनात. तांणी रायाक जाप दिली. तांची जाप पळया कितली अपुरबायेची. नेबुकदनेझरा, हाचे विशीं आमी तुका जाप दिवची गरजच ना. आमी सेवा करता तो आमचो देव जळत्या उज्याच्या आकट्यांत आनी तुज्या हातांतलें आमकां निवारूंक शकता. प्रेज द लॉर्ड. कितलो गुंड बावर्त पळया तांचो. तांकां कळीत आसा ते उज्याच्या आकट्यांत तांकां उलपायतात, तांकां कितेंच तांकां थंयसर मेळना, म्हणजे ते उलपून वेतात म्हणून तांकां कळीत आसा. पूण थंयसरी देव तांकां बाचाव करता, देव तांकां राखता म्हणलें स्पश्ट चिंताप तांचे थंय आसता. आनी आमी सेवा करता ताजे उपरांत पूण तो निवारिना जायत जाल्यार री रया, हें तूं जाणा जा, आमी तुज्या देवाची सेवा करचें ना. जर आमकां देव आमचो थंय जावन बाचाव करिना जाल्यार आमी तुज्या देवाची सेवा करचें ना आनी तुवें उबारलेले ते मुर्तींचें आराधन करचें ना. ही उतरां आयकोन थंयसर कितें जाता, राय सगळो रागान पेडटा आनी इतलो राग आयलो की ताचें मुखामळस बदल्लो. हांगासर आसा तशेंच आसा. आनी तें आकटें सगळ्यांच तापयतलें आनी ह्या प्रास 7 फावटी चड तापोवंक ताणें सांगलें गे. त्या रायान हरशें तापोवचें की 7 फावटी चड तें आकटें उज्याचें आकटें तापोवंक सांगलें. चिंता तुमी कितल्या कठीण ऊन तें आसत. 1 फावटी तापोवचें की 7 फावटी चड तापोवचें म्हळ्यार कितलें चड कठीण तें आसोंक पुरो. आनी थंयसर तांकां बांदून त्या जळत्या उज्याच्या आकट्यांत घालूंक ताणें आज्ञा दिली. आनी थंयसर कितें जाता, अशें ते आपले दगले तोप्यो दुसरीं वस्त्रां न्हेसल्या आसतनाच तांकां बांदले, जळत्या उज्याच्या आकट्यांत तांकां उडयलें. आनी रायाक थंयसर कितें जाता, तिगी मनशांक 7 फावटी त्या चड म्हणजे 1 फावटी म्हणजे 7 फावटी तितल्या ऊन उज्यांत तांकां घालतात आनी आकट्यांत ते पडलात. आनी थंयसर हे कितें करतात, ते देवाक गितां गायत सर्वेस्पराची स्तुती करीत उज्या मध्ये भोवंक लागले. प्रेज द लॉर्ड. देवाची स्तुती करणं उज्या मध्ये थंयसर ते भोवंक लागले. आनी अजेरिया उज्या मध्ये उबो रावलो
आनी अशें प्रार्थना तांणी केलें. सर्वेस्परा आमच्या देवा तूं सदैव आनी महिमा तुका फोवो आनी महिमा सर्वेस्पराची ते गायतात आनी थंयसर ते गितां गायतात आनी उपरांत थंयसर ते गितां गावन आसात तें आयकून कितें जाता, थंयसर नेबुकदनेझर राय थटक्क जाता आनी थंयसर विगी उठता. ताणें आपल्या मंत्रींक म्हळें आमी त्या मनशांक थंयसर घाल्लें न्ही गे, त्या मनशांक त्या उज्यांत आमी घाल्लें, पूण थंयसर 4 जण दिसतात तें कशें. आनी थंयसर मोगाच्या भावानो भयणीनो देव तांच्या त्या उज्यांत थंयसर आसलो. ताणें म्हळें शेद्रक मेशक भायर सरा हांगा येया. राय थंयसर आपयता तांकां आनी उपरांत थंयसर नेबुकदनेझर रायच परिवर्तन जाता. प्रेज द लॉर्ड. हें जावन आसा परिवर्तन मोगाच्या भावानो भयणीनो. पळया पौलाच्या आनी सिलासाच्या गणितांत आमी आयकल्लें बरी ओडलो. थंयसर कितें जालें, ते थंयसर बंदेंत आसले, तांणी बंदेंत आसल्यार देवाची स्तुती केली, गितां गायलीं आनी थंयसर तो बंदिवानांचो म्हणजे थंयसर तांचो इन्चार्ज आसलो तो परिवर्तन जालो. हांगासर रायस परिवर्तन जालो. तो जावन आसा भावार्थ. तो सलो भावार्थ आमचो जावंक जाय. आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकलें थंयसर पेद्रू कितें जावन आसलो, वृत्तेंत घालें जावन आसलो. मासली बागसो. तुमी पळया, जर एकलो मासली बागसो व्यक्तीक दर्यांत वादळ आसता म्हणून कळटा वय मग, आनी वादळा मध्ये असल्या संदिग्ध परिस्थितींत तडफोडी भिरांकूळ वादळ येता. त्या दळा कठीण हें करूंक जायना, पूण तरी उपयोंक कळीत आसलें वय न्हय. ताका उपयोंक कळीत आसलें आनी खंडीत जावन कितलें हें आसल्यार तांकां बाचाव जावंक एक कळीत तें आसतलें. पूण थंयसर कितें जाता, ते कितें चिंतात, मेल्ले आयले म्हणून चिंतात, भियेतात. आनी थंयसर आमी पळयता कितें जाता, जेजूक मेल्ले म्हणून चिंतून ते भियेतात आनी जेजू म्हणटा हांव तो भियेनाकात. आनी तो वळ थंयसर पेद्रू म्हणटा तुमचो जाल्यार सुमया, म्हाका उदका वयर चलोवंक फरमाय. आनी थंयसर जेजू म्हणटा ये तूं उदकान चलोवन ये म्हणटा. पेद्रू चलोवन येता, पूण कितें जाता, थंयसर दुसरें वादळ पळयता आसतना पेद्रू भियेता. वयर वयर लारां येता आसतना पेद्रू भियेता. आनी थंयसर पेद्रू बुडता आनी सोम्या म्हाका बाचाव कर म्हणून उलो दिता. आनी आमी पळयता पेद्रूचो हात धरून जेजू ताका उखलता आनी थंयसर केदळा जेजू थंयसर हात धरता आनी ते दोनीर सोडटात. सगळें वादळ थंड जाता. मुगाळ भावानो भयणीनो, जायते फावटी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत तशेंच जाता. वादळ येता आसतना आमी भियेता. आमच्या जिवितांत जावंक बरो पिडे शिडेचें वादळ, कठीण मारेकार पिडा एक वादळ जावन येता जावंक बरो. जावंक बरो आमच्या बिझनेसांत लॉस जावचें एक वादळ जावन येता जावंक बरो. जावंक बरो आमकां आमच्या मोगाच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी
आमकां नश्ट केला जावंक बरो थंय एक वादळ जावन येता जावंक बरो आमच्या जिवितांत आमी पातयेल्ले आमच्याच मोगाचे व्यक्ती आमकां आडपाय दिवन आमकां आमकां मोस्त करन एक वादळ जावन एक घात आमकां जाला आसूंक बरो असल्या सकट संदर्भांनी मोगाळ भावानो भयणीनो म्हजो आनी तुजो भावार्थ कितलो गूण आसा म्हजो आनी तुजो भावार्थ कितलो धैर्यादेग आसा आमी पेद्रूचे उपरांतलें जिवीत आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर संपूर्ण रितीन परिवर्तन तो जाता एका वेळार तो भियेता तरी उपरांत थंयसर जेजू ताचेर भरवोसो दवरता पवित्र सभेचो पयलो मुखेली तो जावंक शकता सर्गाच्या राजाच्यो सावयो ताका दिता आनी आमी पळयता जेजू ताचेर फातयेनी दवरता आनी केदाळ आमचो भावार्थ गूण आसता केदाळ आमच्या भावार्थांत आमी धैर्यान आसता आमी दृढ फातयोंक आमी शकता केदाळ आमी भिवंकुरे आसता केदाळ आमच्या जिवितांत आमकां कांयच ना म्हणून बगता पेद्रोन आयच्या गणितांत आयज वाचल्ल्या गणितांत जाल्ली परिस्थिती आमची जाता मणिपुरांत जावन आसचे कश्ट मणिपुरांत जावन आसचे ते दोगदोनी आमी केवळ टीव्हीर मात्र पळोवन आसा जर आमी थोड्या वर्सां फाटीं गेल्यार आमच्या सैगजांक थंयसर हल्लो जाल्लो आनी तसलो एक अनुभव 2 दिसां भितर आमी अनुभव केल्लो वडिलांक कळीत आसा थोड्यांक न्ही ती मणिपुराची स्थितीन जर आमी आसा तर थंयसर पळया तांकां रावोंक करना निराशीत तीं आसात इगर्ज्यो तांच्यो उलपायल्यात गुड्या दोंगरांनी तीं आसात पूण भावार्थांत दृढ आसात भावार्थांत तीं थीर आसात आज असली परिस्थिती खंय बरी आमकां आयल्यार म्हजी आनी तुजी जाप कसली दिसपट्ट्या जिवितांत आमकां येवच्या कश्टा वेळार म्हजे आनी तुजो भावार्थ कसलो आसा त्या शाद्रक मेशक आनी अबेदनेगोक ची परिस्थिती पळया आमकां चिंतूंक असाध्य पूण तो भावार्थ तितलो गूण पेद्रू सयत उपरांत ताचें जिविताचें परिवर्तन जाल्या उपरांत थंयसर आमी पळयता तो जैलांत बंदळ्यांत आसल्यार सोम्याची स्तुती करता आनी थंयसर तो बंदेंत आसतना ताका थंयसर सुटका मेळची आमी पळयता कश्टा वेळार आमच्या जिवितांत आमी बंदड्यांत आसल्यार सोम्याची स्तुती करूंक आमी सका जाय तर मोगाच्या भावानो भयणीनो आमच्या जिवितांत वयरच आमी नदर घालया आमचें जिवीतच आमी पळोवन घेवया आमच्या जिवितांत सोम्याक खंयचो जागो हांवें दिला म्हज्या जिवितांत सोमी खंयसर आसा
म्हज्या जिवितांत खंयच्याय परिस्थितींत सोम्याक धैर्यान परगट करूंक हांव शकतांगी. म्हज्या जिवितांत हांव सोलवोनी बघता आसतना सोम्याचो सांगातपण हांव बघूंक शकतांगी. म्हज्या जिवितांत संतोशाच्यो घडयो येता आसतना सोम्याचें सांगातपण बघूंक, सोम्याच्या सांगाता रावोंक हांव शकतांगी. वा म्हज्या जिवितांत संतोश येता आसतना सोम्याक हांव विसरून सोडटां. म्हज्या जिवितांत बिझनेसांत लॉस जाता आसतना सोम्याक हांव फाटी येतांगी. म्हज्या मोगाच्यांनी म्हाका लुकसाण करता आसतना, म्हाका घात करता आसतना सोम्याचेर म्हजो भावार्थ दृढ आसा गे. सगळ्यांनी म्हाका सांगता आसतना, म्हाका कोणी ना म्हणून बघता आसतना हांव पितूसपणां बांगरतांगी, हेरां सरशीन धांवतांगी कांय बरेंपण मेळटा म्हणून, वा म्हज्या सोम्या सरशीन येता. तर मोगाच्या भावानो भयणीनो, एक दृढ निश्चय आयच्या दिसा आमी करया. सोमी आमचो सोडवणदार, सोमी आमचो रक्षक, तो आमच्या सांगाता सदांच आसा म्हणली आमची फातयेनी जावं दी. भावार्थान सोम्याक आमच्या जिविताद्वारे आमी परगट करचे हातेर आमी जावया. कशें आमी पळयता सुरविल्ले क्रिस्तांवांचे जिवीत थंयसर आमी पळोवचें जाल्यार धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांत थंयसर आमी आयकता हांव सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांचें जिवीत कशें आसलें तें उंडो मडच्यान सांगता येतलें आनी थंयसर घरांनी ते एकठांय जातले आनी उपरांत तांचे जिवितांत तांचे मोदें भावार्थ्या मोदें कोणी गरजेवंत म्हणलो नातलो. हो जावन आसा जियोंचो भावार्थ. केवळ हांवें सांगल्यार पावना, हांव दृढ पाती येतां, दृढ बरवसतां, दृढ जेजूचेर म्हजो विश्वास आसा म्हणून सांगल्यार पावना, पूण तो हांवें जियोंक जाय, हेरां सांगता हांवें वांटून घेवंक जाय. आनी क्रिस्ताक म्हाका अवकाश मेळटा आसतना धैर्यान परगट करूंक जाय. तर मोगाच्या भावानो भयणीनो, ह्या सोम्याची स्तुती आमी करया. प्रत्येक तरान आमच्या जिवितांत आमचे मदें सोमी सदांच आसूं दी. सोम्याचो अनुभव आमकां निरंतर मेळों दी. त्या शेद्राक मेशक आनी आबेदनगो बरी आमचोय भावार्थ गूंड आसूं दी. पावल आनी सिलासा बरी आमचो भावार्थ दृढ आसूं दी. पेद्रू बरी आमचो भावार्थ दृढ घट बुनयादीचेर आसूं दी. म्हणून आमी मागया. सोम्याची स्तुती आमी करया. Pansanko Exchange 109 page number 109. मोच्या मोगान तुझी ये बाळा अपोय म्हाका चिनेन तुझ्या. मोच्या मोगान तुझी ये बाळा अपोय म्हाका चिनेन तुझ्या.
तुझे सर्वस्व दितो म्हाका गोपांदिता विशे म्हज्या तुझे सर्वस्व दितो म्हाका गोपांदिता विशे म्हज्या संसार सांडीत तरी मनीस केंडीत तरी हांव तुका केदीं सांडिसोना संसार सांडीत तरी मनीस केंडीत तरी हांव तुका केदीं सांडिसोना नेण्ट्या बाळाक आपली आवय सांडीत तरी हांव तुका केदीं सांडिसोना जेजू आमकां तो बरोबर नेण्ट्या बाळाक आपली आवय सांडीत तरी हांव तुका केदीं सांडिसोना म्हज्या मोगान तूं जिये बाळा आपय म्हाका जिणेन तुज्या म्हज्या मोगान तूं जिये बाळा आपय म्हाका जिणेन तुज्या बाळा तो रडताय कित्याक हांव तुजे संगी आसा बाबार्तान तूं उलो मार तुजें रडणें हांव आयकता दोळ्यांत न्ही तुजें दुखां चडवून नसो ती म्हज्यान मोवाळ मोगान हांव तुका आरायता कोपान म्हज्या बाळा तूं रडताय कित्याक हांव तुजे संगी आसा बाळा तूं रडताय कित्याक हांव तुजे संगी आसा भोंवतन उलयता मार रडणे तुझे आयकता भावार्तान उलयता मार रडणे तुझे आयकता दोळ्यांत तुझी दुकां तडवूंक नसो ती म्हज्या मोवाळ मोगान हांव तुका आरयता गोपान म्हज्या म्हज्या मोगान तूं जिये बाळा आपय म्हाका जिणेन तुज्या तुजें सर्वस्व दितो म्हाका गोपांदिता विशे म्हज्या म्हज्या मोगान तूं जिये बाळा आपय म्हाका जिणेन तुज्या तुजें सर्वस्व दितो म्हाका गोपांदिता विशे म्हज्या संसार सांडीत तरी मनीस केंडीत तरी हांव तुका केदें सांडिसोना नेण्ट्या बाळाक आपली आवय सांडीत तरी हांव केदें सांडिसोना मोगान तूं जिये बाळा म्हाका जिणेन तुज्या म्हज्या मोगान तूं जिये बाळा
तुझ्या भुईमुगाच्या भावांनो बहिणीनो, केदळ आम्ही सुमयाक आमच्या जिविताच्या कष्टांत आम्ही आपयता, तो आमकां आयकता. तो आमचे हर एक रडणे तो आयकता. देखून मोगाळ भावांनो बहिणीनो, ह्या गितांत भोव आपुरबायच्या गीत आमी गायलें. पर्वत स्थान सोडीत तरी, दोंगर जर हालतीत तरी, विश्वासी मोग हो मुचो केदींच तो सांडचो ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. बिलकुल तो आमकां सोडून दिना. आमकां जिवितांत कश्ट येत आसतना, आमकां जिवितांत बेजाराय जाता आसतना, आमकां जिवितांत सुलवणी येत आसतना, आमी रडता आसतना, आमी खंय वेचे नाका. त्या सोम्या सचने या, आमच्या सोडवंदरा सचने या. तो आमकां बसयता पळया. भावार्थान तूं उलो मार, रडणे तुजें आयकता हांव. दोळ्यांतलीं तुजीं दुकां पळोवन तो थंय वगेस बसना. चडवोंक नुजो ती मुचार. मोगाळ भावांनो बहिणीनो, आमकां हर एकल्याक पवित्र स्नानांत हे भावार्थाचें धेन मेळ्ळां. ह्या धेन्या वरवींच आमी मागणें करूंक शकता. ह्या धेन्या वरवींच आमी भावार्थांत थीर आसूंक शकता. हो भावार्थ तो आमी जियोंक जाय. भावार्थान कशें मागचें म्हणलें पवित्र पुस्तकांत जायते दाखले आसात. आज हांवें उदाहरणाक दिल्ले थोडे दाखले तुमच्या मुखार हांवें दवरले. पुनो असले जायते दाखले पवित्र पुस्तकांत मेळटात. भावार्थांत आमी पळयता बेतानियाची मोरी, थंयसर जेजूच्या पांयां बसून जेजूक आयकताली. आमी आतां जेजूच्या पांयांसरशीं आसाव. भावार्थान आमी ताका उलो मारया. आमची जबाब जावन दी. सोम्या तुका आमी उलो मारता. सोम्या तुका आमी उलो मारता. जेजू देवाच्या पुता, सोम्या आमी तुका उलो मारता. जेजू आमच्या सोडवंदरा, सोम्या आमी तुका उलो मारता. जेजू पिडेस्तांच्या वैजा, सोम्या आमी तुका उलो मारता. जेजू रडतल्यांच्या बुजवंदरा, सोम्या आमी तुका उलो जेजू मारता. मेल्ल्यांक जिवीत दितेल्या, सोम्या आमी तुका उलो मारता. जेजू केप्यांक आयकाशें केल्ल्या, आमी सोम्या आमी तुका उलो मारता. जेजू कुरड्यांक दिश्ट दिल्ल्या, जेजू देवसरांक धांवडायल्ल्या, जेजू एकसुऱ्यांक संगात दिल्ल्या, सोम्या आमी तुका उलो मारता.
जेजू लोकांचो भावार्थ पळोवन अजाप जाल्ल्या समय आम्ही तुका उलो मारता जेजू हेरांचो भावार्थ पळोवन पिडेस्तांक बोरें केल्ल्या समय आम्ही तुका उलो मारता जेजू म्हज्या कश्टांनी आदार दिवच्या समय आम्ही तुका उलो मारता जेजू म्हाका राखोवन व्हरतेल्या समय आम्ही तुका उलो मारता जेजू म्हजी पिडा शिडा गुण समय करतेल्या आम्ही तुका उलो मारता जेजू कश्टांत तुका उलो मारूंक शिकयतेल्या समय आम्ही तुका उलो मारता जेजू हांवें मागल्लें म्हाका दितेल्या समय आम्ही तुका उलो मारता जेजू म्हजी दुखां पुसतेल्या समय आम्ही तुका उलो मारता जेजू म्हज्या कामांनी जैत व्हरतेल्या समय आम्ही तुका उलो मारता जेजू म्हाका दुखयल्ल्यांक बोगसूंक शिकयल्ल्या समय आम्ही तुका उलो मारता जेजू म्हज्या कुटुंबाच्यांक आदार दितेल्या समय आम्ही तुका उलो मारता जेजू म्हज्या लुकसानांत तुवें म्हाका आदार दिलेल्या समय आम्ही तुका उलो मारता जेजू म्हज्या कामांनी जैत दितेल्या समय आम्ही तुका उलो मारता मुगाळ भावानो भयणीनो हरी एका घडये आमी सोम्याक उलो मारूंक जाय जावंक बरो आमच्या उतरांनी आमी हरी एक खंयचेंय काम आमी करता आसतना हरी एका दिसा आमचें काम आमी धरता आसतना जावंक बरो आमची ल्हान ल्हान कामां आमी करता आसतना सोम्याक आमी उलो मारल्यार सोमी आमचे सोमें आसता आमचें काम यशस्वी बरें जाता केन्ना सोम्याक आमी उलो मारता प्रत्यक्ष रितीन तो थंयसर हजर आसताच संवसारी वस्तूंनी आमी थांबूंक निवरावंक असाध्य आमी आत्मो हो देवाचो देखून देवाक मात्र आमकां दोशी करूंक देव शकता संवसारी वस्तूंनी आमी कितलेय क्रेस्त आसूंक बरो आमकां जायते आमचे कडेन जायतो दुडू आसूंक बरो जायते आस्पदीक आसूंक बरो व्हडलो बंगलो आसूंक बरो पूण थंयसर त्या संगतींनी आमकां संपूर्ण संतोष बिलकुल लाभना तो लाभसो जावन आसा केवल सोम्या वरवीं एक वाचलें घडीत म्हणच्या की एक चिंताप एक व्यक्तीचें अशें आसलें दुडवान मनशान वखदां मोलाक घेवयेत पूण भलायकी न्हय दुडवान मनशान घर बांदयेत पूण घराणें वा कुटाम न्हय दुडवान मनशाक एक व्हडलें बेड्ड घेत पूण न्हीद न्हय तर मोगाच्या भावानो भयणीनो आमकां देवाची ससायेची गरज आसा भावार्थाची गरज आसा हो भावार्थ निरंतर आमचे थंय सोडोवंक जाय भावार्थान आमी धंडळचे न्हय भावार्थान आमी शेळयोवचे न्हय पूण दीस वेता आसतना आमी प्रायान वाडोवन येता आसतना आमचो भावार्थ गूंड आनी गूंड जाय जाय धर्मदत्तांनी म्हणले परी आमी म्हणया सोम्या आमचो भावार्थ चडय
पवित्र पुस्तकाची रूस धरूंक पातकी जिनी सांडूंक जिनीयेंत कष्ट कुरीस मेळताना पिडा समस्ये उदेताना पिदिसपणा आदारूंक थाळण्यो येताना स्वभावार्थ सडे भवार्थाचे साली थावन पयस वेताना समयाम स्वभावार्थ सडे मलगड्यांक मान गौरव दिवंक फाटीं सरतना समयाम स्वभावार्थ सडे सर्व लोकांनी भाव बांधवपणांत जियोंक समयाम स्वभावार्थ सडे पवित्र सभेच्या वावरांत आमी हरी एकल्यानी मेतेर जावंक समयाम स्वभावार्थ सडे आमकां हरी एका रितीनी सोमी आमचो भावार्थ सोडून दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया संपूर्ण रितीन आमी ह्या वेळार सोम्याक आमी समर्पण दिवया आमी थिंबी घालया संपूर्ण संगतीनी सोम्या खंयसर म्हाका भावार्थाक अडकळी येता त्यो संगती खंयसर हांव भावार्थांत हांव पयस वेता त्या संगतींत हांव त्यो आमच्या मदीक आमी हाडया सोम्याक आमी समर्पण दिवया म्हाका भावार्थाक अडकळी हाडच्या त्या संगतींत हांव सोम्या म्हाका बाचाव कर म्हणून आमी मागया सोम्याची विशेष ससाय ह्या वेळार आमी मागता आसतना सोमी आमच्या हरी एकल्या थंय येता सोमी ताचे आशिर्वाद आमकां दिता सोमी आमकां हरी एकल्याक आपडटा सोमी आमचो भावार्थ सडयता कशें भिजडल्ले भियान थरथरल्ले आपोस्तल पेंतेकोस्ता दिसा पवित्र आत्मा तांचे थंय आयिल्ल्या वेळार थंयसर धैर्यान ते भरतात थंयसर भावार्थ ते परगट करतात आयच्या दिसा मोगाळ भावानो भयणीनो आज त्याच भावार्थान आमी मागल्यार सोमी आमचो भावार्थ चडयता बंदेंत आसलो पावलांनी सिलास थंयसर मागता आसतना सांगली तुडोवन पडटात थंयसर भुंयकामणी जाता आमी पळयता थंयसर सक्कड बद लावन थंयसर जाता भावार्थान मागल्लें आमकां खंडीत मेळटा म्हणल्यार त्या बरोबरच्यान सोम्याची स्तुती आमी करया हालेलुया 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 Praise you, Jesus, our God, God, Jesus, oh God of the God, Jesus, my mount, Jesus, study the God, Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. मोगाळ भाव भयणीनो आमचें संपूर्ण समर्पण करणं सोम्याक गीत आमी गावया गीत आमी गायता आसतना खंयची संगत आमकां भावार्थान अडकळी हाडतात खंयच्या संगतींत आमी भावार्थान चड घट जायसय खंयच्या संगतींनी आमकां आमचो भावार्थ गूण जायसय त्या पासून आमी माग मनशा कुळास रक्षक जेसू तुका आपयतासा तुका आपयतासा मनशा कुळासो रक्षक जेसू तुका आपयतासा तुका आपयतासा कष्टांनी नश्टां सांपडाल्यानो मोतीची हिसा भोगतेल्यानो कष्टांनी नश्टां सांपडाल्यानो
भक्तेल्यानो शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपा आमकां तो आपयतासा शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपा आमकां तो आपयतासा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू म्हाका आपयतासा म्हाका आपयतासा बागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सगळी सुखा बागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सगळी सुखा दैवीक दासो मधुर थाळो अबळे तो आपयतासा दैवीक तासो मधुर थाळो अबळे तो आपयतासा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा म्हाका आपयतासा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा म्हाका आपयतासा आमकां तो आपयतासा ह्यस भवार्थान ह्यस बरवशान समयाचें बेसांव घेवंक आमकां समयाई तें करया समय आमकां हरी एकल्याक ह्या वेळार भावार्थान भरता समय आमकां हरी एकल्याचो आमचो भावार्थ तो चडयता म्हणल्यार त्याच पातयेन समया आमकां आशिर्वाद दिता कवया येद्या वडाचो येत्या बोडा सक्रामेंता सस्तांग नामान करूया पूर्विल्या त्या रूपा बोका नव्यो रीती आदार्या सल्वोवेच्या उस्कत्वेच्या बावटाचे बोलदेव्या जसे बापा तसेच पुता उल्हासानी स्तुतीचा पोतपी महिमा सजना एका स्थळ्यान हसिता तुका दोगांयच्या स्पिरिता समसमी नावदा आमेन प्रार्थुया ये देवा विचित्र सक्रामेंत काल तुझ्या कसांचो उगडास आमकां सोडलाय तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे दय आमी बगीत सरको तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर या पावार्थान तुका उलो मारूंक आनी तुजो आसरो सोदूंक आमकां शिकय तुमची येदाय निराश करताय ससनाच्या ससना आमेन.
सर्वेश्वरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदा सदा काळ सांगता देवास्ता मोगाच्या स्पिरिता सोन्या आमकां एकवटायला दैवीक तुझ्या ओळा सोन्याची विकोला बोलता दरबाराच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदा सदा काळ सांगता देवास्ता बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाळ भावानो भयणीनो सालोरेसाच्या भक्तिगानो आज पवित्र सभा भगवंत पेद्रो आणि पावलोचे दाबाजीक परब आचरण करता. पवित्र सभेचे 2 बळादीक खांबे आणि प्रत्येक तरान सोम्याक परगट केल्ले तांच्या जिविताद्वारे सोम्याक तांणी भावार्थान परगट केल्ले. पेद्रोनो जुदेवांक सोम्याची बरी खबर परगट केली तर पावलोनो आमी पळयता जेंतिलांक सुवार्ता परगट केली आणि प्रत्येक तरान तांच्याच रितींत ते भावार्थांत पेद्रो आमी पळयता भावार्थांत एका तेंपार तो दंडळटा पूण केदाळा क्रिस्त ताजे थंय येता. क्रिस्त ताच्या सांगात आसता पवित्र आत्मा ताजे थंय येता संपूर्ण बदलावन तो जाता आणि थंयसर जिवंत क्रिस्ताक तो परगट करता. तेच परिसा पावलोच्या जिवितांदी क्रिस्तावांक विशेष रितीन सुरविल्ल्या क्रिस्तावांक तो दग दितालो. क्रिस्तावांक जिवेशी मारूंक सयत तो वेतालो आणि आमी पळयता थंयसर केदाळा जिवंत जेजू ताका भेटता. ताच्या जिविताचें परिवर्तन थंयसर जाता आणि क्रिस्ताक तो परगट करता. क्रिस्ताक ताच्या जिविता मुखांत्र ताच्या बरपा मुखांत्र तो परगट करता. एक वर्तें दिर्वें हे दोग सांत जावन आसात. तर तांचे पासून आमी देवाक आज अर्गां दिता आसतना प्रत्येक तरान आमी आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ गूण करूंक आमच्या भावार्थांत आमी बळादीक जावंक तांची कृपा मजत आमी मागया. नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी आयतें करया. संगता आमी म्हणया हांव पातकी देवाक आणि तुमकां भावा भयणीनो मुसलमान सरून सांगता मनात चिंतून तोंडात सरून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें सैती बळकां गेल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. या पासून बेगीन सदां संवकार मरिये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनादी करात म्हूण प्रार्थना मागता हांव. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आणि आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमीन. काकूत कर सोमिया काकूत कर Cristo काकूत कर Cristo काकूत कर सोमिया काकूत कर
सोमिया काकूत कर महिमा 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 देवा ओसरी आणि शांती ताच्या इष्टा सोसारी सर्वेस पोरा देवा सगळीच्या राया सर्वदेवा देवा बाप्पा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन बसता वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकला सुद्धा सोमिया देवा देवाचे शरीर तू संसाराची पाकटा आमची काकूत आमची काकूत तू बापाच्या उजवाड पोचला आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगली देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्व पदवेदार देवा भाग्यवान पेद्रो आणि पावलो तुझ्या धर्मदूतांची दाबाजीक परब संभ्रमून आम्ही आज संतोषान एकठांय जाल्या तांच्या मनी अर्पणा वरवीं पवित्र सभेच्या सुरवेक भावार्थाचें देणें तुवें तिका फावो केलें तांची शिकवण आमी सदां आनी सर्वांत पाळूंक तुम सामक्या घटाय दी आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता ससनाच्या ससनाक धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप त्या वेळार हेरोद रायान पवित्र सभेच्या थोड्या सांद्यांक दगदूंक सूर केलें जुवांवच्या भावाचें जाकोबाचें ताणें शीस कापयलें ही करणी जुदेवांक मानवली तें पळोवन पेद्रूकय धरोवंक तो फुडें सरलो हे बेखमीर उंड्याचे परबे दिसांनी घडलें पेद्रूक ताणें धरण बंदेन घालो आनी ताचो पारो करूंक चौग शिपायांचे 4 पंगड ताणें दवरले पास्क परबे उपरांत ताका लोकां हुजीर हाडचो म्हूण हेरोदीन आलोचन केल्ली पेद्रू अशें बंदोबस्तेर आसतना ताचे बसत पवित्र सभेचें मागणें कळनासतना देवा हुजीर चडत आसलें
हेरोदीन पेद्रूक लोकां हुजीर हाडचो आसलो त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू दोग पाऱ्यागारामध्ये न्हिदोन आसलो. 2 सांकळींनी ताका बांदून घाल्लो आनी बंदच्या दरवाट्या सरशी पारे राखण करनासले. अशें आसता एकाच जाणें ताचे बगलेक सर्वेस्पराचो दूत उबो रावलो आनी तो आसलोलो त्या कुडांत उजवाड पांगलो. त्या दुतान पेद्रूच्या कुसाळाक थापडलें आनी ताका जागोवन म्हळें, उठ, बेगीन उठ. तितल्यार ताच्या हातांतल्यो सांकळी निकळून पडल्यो. तवळ त्या दुतान म्हळें, तुजो कमर बांद आनी तुजो वाणो घाल. पेद्रून तशेंच केलें. उपरांत त्या दुतान परत्यान म्हळें, तुजो शेलो पांगुरू आनी म्हज्या फाटल्यान ये. आनी पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो. तरी देवदूतान आपणाक केलें तें एक खरी गजाल म्हूण तो नेणा आसलो. आपूण एक दर्शन देखता म्हूण ताणें लेखलें. अशें ते पयलो आनी दुसरो पारो उतरले आनी शहराक पावयतले वाटेक तेंको नासलेल्या लोंकडाच्या दारवाट्या सरशीं पावले. तो दारवाटो आपापींच तांकां उक्तो जालो. ते भायर गेले आनी एक गल्ल्यांतल्यान ते उतरलेलेच तो दूत पेद्रूक सोडून गेलो. तितल्या भितर पेद्रू सैरेणार आयलो. ताणें म्हळें, आतां हांव खंडीत जाणा. देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी म्हाका हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेव लोकान म्हाका करी जाय म्हूण येवजिल्ल्या त्या सर्वांलो ताणें म्हाका सोडयलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची अर्गां स्तुती कळनासता म्हज्या वोंटांचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा. हें आयकोन दुबळ्या धाकट्याक संतोष सगळ्या अनवारा आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवालो. म्हजे सवे मेळून सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका तळ्यान आमी सकयल ताचे नांव वंदिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो, तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर म्हज्या कश्टां आनवारांतलो ताणें म्हाका निवारलो. सगळ्या आनवारां आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. ताचे दोळे लावन रावतात ते संतोष बरीसा. ताची मुखामळां लजेन केदींच पावना. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो
आनी सर्वेस पोरान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरां आकांतांतलो ताका निवारलो सगळ्या अनवरां आकांतांतलो सर्वेस पोरान म्हाका निवारलो. सांत पावलोन तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. प्रितीच्या, हांव आतां म्हाका बाळी कसो भेटोवचे स्थितीर पावलां. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तायार दवरलेलो आसा. हो मुकूट नितीचो म्हूण सुबेदार म्हणटात तो सुमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्हय, ताच्या येण्याक अत्रेगोन आसलेल्या समेस्तांकी तो दितलो. सुमी म्हजी बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी काण दिशें म्हजे मरिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली. अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बाचाव जालो. सर वायटांतलो आनिकी सुमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राज्यांत शाबीत व्हरून पायतलो. ताका ससनाच्या ससनाक महिमा जावं. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. Hallelujah, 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 Hallelujah. पितृ कडप तूं आनी ह्या कडपाचेर म्हजी दमसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवाटे तिचेर जैत व्हरूंक सकचे ना. Hallelujah, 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 Hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे असो. माथेवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू सेजारिया फिलिपी नावाच्या प्रांताक येवन पावल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्थान तर जुवांव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्यां पैकी एकलो म्हणटात. तो वळो जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हणटात? सिमोन पेद्रोन जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तो वळो जेजू पेद्रोक म्हणालो, बागी तूं सिमोन योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलां कोणी मनशान न्हय, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगतां, तूं पेद्रो म्हणजे खडाप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राजाच्यो सावयो दितलो. जें कितें संवसारी तूं आडवरतलोय तें सर्गी आडवरलेलें जातलें आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. देवाचें उतर हें. वकली तुका क्रिस्ता.
जेजू क्रिस्त दय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, गूंड भावार्थ असल्यार आमी खंयच्याय कश्टांत सोम्याचो आदार मागल्यार सोमी आमकां पावता. एका गांवांत दोग जण भाव आसले आनी त्या दोगांय भावांक एका तराची एक पिडा म्हण सांगीत वा एका तराचे तांच्या जिवितांत सोरपानाच्यो बुदी ते शिकले आनी सडावत जावन तांणी सोरचें आसलें बोकऱ्यांक. एक फावटी अशें बोकऱ्यांक एका बोकऱ्याक सोरन व्हरता आसतना तांकां त्या गांवच्या लोकांनी धरलें आनी धरन ते कितें करतात, धरन तांकां पंचायतकेक हाडटात. पंचायतकेक हाडन थंयसर त्या पंचायताच्या निर्धारा प्रकार तांच्या कपालार ST म्हणजे शीप थीफ म्हणून, म्हळ्यार इंग्लिशांत बोकऱ्याक शीप म्हणजे शीप थीफ म्हणून ते बरयतात ST म्हणून. आनी अशें एकल्या भावाक मस्त नालिसाय भोगता. आपूण ह्या बोकऱ्यांचो सोर म्हणलें सगळ्या गांवार कळ्ळां, आपणाक ह्या गांवांत जियोंक जायना म्हणलें चिंताप ताचे थंय येता आनी तो गांव सोडून आनी एका गांवाक येता. त्या गांवांत ताचे वळखीचे थंयसर आसले, ताका कळीत आसलें आनी तेय परतून हाका शीप थीफ म्हणून आपयताले, बोकऱ्याचो सोरस म्हणून आपयताले. आनी हाका कितें करचें म्हणून कळना, देदस्पर जाता, देशांतर भोंवता आनी माने ताचो जीव सुखान घेता. पूण आनी एकलो भाव त्याच गांवांत रावता, ताका कळीत आसलें आपूण बोकऱ्याचो सोर म्हणून सगळ्यांक कळीत आसा, आपणाच्या कपालार तें बरोवन घालां, आपणाक तें काडूंक असाध्य म्हणलें ताका कळीत आसलें. आनी तो कितें करता, तो ताचें जिवीत परिवर्तन करता, ताचें जिवीत परिवर्तन करता आनी त्याच गांवांत तो रावता आनी थंयसर त्या लोकां मदें आनी एकल्याक बरेपण जावचें बरी तो जियेता, आनी एकल्याक कुमोग करन आनी एकल्याच्या कश्टांत तो पावता, आनी एकल्याच्या गरजांक तो पावता. अशें त्या गांवांत तो लोकां मोगाळ जाता, ताच्या बऱ्या करण्या वरवीं तो लोकां मोगाळ जावंक पावता. आनी अशें 12 वर्सां गेलीं. 12 वर्सां गेल्या उपरांत थंयसर एक ल्हान भुरगो ह्या प्रायवंत मनशाक पळयता, ST म्हणून बरोवन गेल्लें. आनी त्या भुरग्याच्याच बापाय कडेन तो विचारता, तें ST म्हणून त्या व्यक्तीच्या कपालार बरयलां, ST म्हळ्यार कितें? त्या भुरग्याच्या बापायक 12 वर्सां तो ल्हान आसतना घडिल्लें तें घडीत तो विसरोन गेल्लो. आनी तो भुरग्याचो बापूय तो म्हणटा, ST म्हळ्यार म्हाकाय समा कळीत ना, उडासांत येना म्हज्या. म्हाका दिसता ताणें केल्लीं बरीं कामां पळोवन सेंट ST म्हणून आपयतले जावयेत म्हणटा. मोगाळ भावानो भयणीनो, एक सोर आसलो परिवर्तन जावन बरीं कामां करन थंयसर ST सांत जावंक, सेंट जावंक पावता. मोगाळ भावानो भयणीनो, आज पेद्रो आनी पावलोचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना थंयसर दोग दुसऱ्या दुसऱ्या खालेतीचें व्यक्तित्व आमकां दिसून येता आनी दुसऱ्या दुसऱ्या चिंतपाचें व्यक्तित्व थंयसर आमकां दिसता. पेद्रो पळया, एक पागी जावन आसलो, चडीत शिकाप आसलें की ना आमी नेनाव, पूण मसलिबागचें काम तो करनासलो. आनी असल्या पेद्रोक जेजू विंचता आनी
ताचो स्वभाव आमी पळोवचें जाल्यार सडावत जावन पेद्रोचें उलोवण्यान तट्ट करून जाप दिवचो स्वभाव तसो. खंयचेंय विचारल्यार टप्पा करून जाप दितालो आनी विशेश चिंतचें तो करिनातलो. आनी असल्या पेद्रूक जेजूच्या मोगाच्या शिसां पैकी जेजू ताका नेमी हाडटा. जेजू जायत्या ताच्या जिविताच्या प्रमुख घडितांनी पेद्रू जेजूच्या सांगाता आसता. आमी पळयता पेद्रू जेजूच्या हर एका जेजूच्या प्रमुख घडितांनी जेजूच्या सांगातपणांत आसचें. आनी होच पेद्रू आमी आराधनाच्या वचपांत थंयसर आयकल्ल्या वेळार थंयसर आमी आयकलें होच पेद्रू भावार्थांत धंडळता एका ताच्या हंतार ताच्या जिविताच्या हंतार. तो थंयसर धंडळता मात न्हय भियेता आनी त्याच उदकांत सोलोवंक जायनासतना सोमिया म्हाका बाचाव कर म्हणून भोप मारता. आनी उपरांत आमी पळयता थंयसर जेजू ताचो हात धरून उखलता. आनी आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकल्ले बरी जेजू तांकां विचारता लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा. आनी तोळ दुसऱ्यो दुसऱ्यो जापी आपोस्तलां मदें येतात. आनी उपरांत थंयसर पेद्रूची जाप तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी ही जाप आयकून थंयसर जेजू ताका पदवी दिता. आनी ती पदवी जावन आसली पवित्र सभा मुखारून वचची. ताच्या नंतर जेजू उपरांत पवित्र सभेचो मुखेली जावन जेजू पेद्रूक विंचता. आनी आमी पळयता पेद्रूच्या जिवितांत जेजू कश्टांत आसता आसतना जेजू ताच्या कश्टा मरणाच्या वेळार थंयसर पेद्रू जेजूक नाकारता. पेद्रूचें जिवीत पेद्रूक चिंतेत आसलें सोम्यान म्हजो इतलो मोग केलो सोम्यान म्हाका इतलें सक्कट दिलें सोम्यान म्हाका मुखेली जावन नेमलो पूण हांवें ताका नेगार केलो. हांवें ताका नेगार केलो. हांवें ताका तो कोणच म्हाका गोत्त ना म्हणून सांगलें असलें चिंतेत आसलें. पूण पेद्रू केदळा पवित्र आत्मा ताचे थंय येता संपूर्ण बदलावन जाता ताचे थंय. आनी आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकल्लें बरी थंयसर ताका धर्न बंदेंत घाल्ल्या वेळार ताचे खातीर पवित्र सभेचें मागणें थंयसर म्हणटले. आनी थंयसर कितें जाता थंयसर एक अजाप जाता. थंयसर एक अजाप थंयसर जाता. आनी पेद्रू थंयसर बंदेंतलो थंयसर सुटका जोडटा पेद्रूक. मोगाच्या भवन आनी भयणीनो हें पेद्रूचें जिवीत तर सा पावलाचें जिवीत आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर सा पावलो सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांक धग दितालो. सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांक थंयसर सा पावलोचें जिवीत आमी पळोवचें जाल्यार सा पावलो हुशार. सा पावलो गमालियेला काल शिकपी जावन आसलो. ताच्या जिणयेंत आमी चिंतेता आतांच्या ऑक्सफर्ड युनिवर्सिटींत ताणें शिकप जोडलें तितली जानवाय ताका आसली. जायती जानवायेंत भरलेलो व्यक्ती तो. आनी असलो व्यक्ती क्रिस्तांवांक विरोध थंयसर झुजता म्हणजे क्रिस्तांवांक धग दिता मात न्हय जिवीश मारूंक सयत ताची कबलात आसली म्हणटा पवित्र पुस्तक. आनी असलो व्यक्ती केदळा क्रिस्ताक भेटता थंयसर ताच्या जिवितांत संपूर्ण बदलावन थंयसर जाता. ताचें जिवीत पळया ताची बरपां आमी हर एकल्यांनी वाचल्यार कितल्या गूण अर्थाची कितल्या गूण चिंतपाची पत्रां ताणें बरयल्यांत. आज पवित्र पुस्तकांत दिर्वे आज आमकां आसा म्हणजे तितली गूण जानवाय क्रिस्ताची आमकां दिल्या तर ती सा पावलान. आनी सा पावलान क्रिस्तांवांक धग दिल्यार केदळा जेजू ताका मेळटा तेदळा भावार्थांत तो संपूर्ण बदलावन जाता.
बंदेन आसतना सहित देवाची स्तुती गावंक तो सकता. बंदेन आसतना सहित देवाची होगलाप गावंक थंयसर तो सकता. आनी पावल आनी सिलास आमी आराधनांत आयकले ते वळो कशें देवाची स्तुती गायतात आनी थंयसर कितलें अजाप थंयसर जाता. आनी आयच्या वाचपांत आमी आयकल्ले बरी दुसऱ्या वाचपांत सांपावलो घरांत बरोवन थंयसर आपणाची आत्मतृप्ती उसारता. आपणें कितें परगट करूंक आसलें संपूर्ण रितीन परगट करून जालां आनी आपणें सोम्यान तयार केल्लो तो मुकूट घेवंक आपूण तयार आसा म्हणल्यार त्या बरोवशान तो सांगता. सांपावलाचीं उतरां पळया. पयलें पळोवचें जाल्यार हांव सुवार्ता परगट करता वय पूण हे विशयांत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडयना. हें काम करचें म्हजो कायदो सुवार्ता परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सांपावल आनी पेद्रो आनी पावलोचें फेस्त आनी आमी आज आचरण करता आसतना आमच्या जिविताक ह्या दोगांय संतांचें आदर्श आमी घेवंक जाय. आमी भावार्थांत आमकां जायत्यो अडखळी येवंक पुरो, जायत्यो संदिग्ध परिस्थिती येवंक पुरो, पूण असल्या सर्व मदें आमी पेद्रो आनी पावलो बरी आमी जिवितांत दंडळचें नाका. बगार धैर्यान भावार्थ आमचो परगट करया. कशें तांच्या जिवितांत परिवर्तन जालें, कशें तांच्या जिवितांत बदलावन जाली, ते थंयसर जेजूक नेगार केल्यार, जेजूक थंयसर धग दिल्यार केदळा सोमी तांच्या जिवितांत येता, केदळा तांच्या जिवितांत बदलावन जाली आनी सक्कड ते परिवर्तन संपूर्ण रितीन परिवर्तन जावंक शकलें. तेच बरी आमी हर एकल्यानी केदळा जेजू हर एका मेसाच्या बलिदानांत जेजू म्हज्या काळजांत येता, तो म्हजे सांगाता रावता. तस जेजूक हांवें भावार्थान परगट करूंक जाय. त्याच जेजूक म्हज्या जिविताच्या परिवर्तना द्वारे हांवें हेरांक वांटूंक जाय. तर ती कृपा आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी मागया. सोम्या, तूं म्हज्या जिवितांत म्हज्या काळजांत येता आसतना म्हज्या जिविताचें परिवर्तन जावं, म्हज्या जिवितांत भावार्थ म्हजो थीर जावं, म्हज्या जिवितांत म्हज्या भावार्थांत हांवें सदांच दृढ आसूंक. सोम्या, तूं म्हाका तुजो आदार दी म्हणून मागया. हें आमचें कर्तव्य म्हणलें आमी समजून घेवया आनी सोम्याक आमच्या जिणये मुखांत्र परगट करया. आमेन. सशी आमी आयल्या मुंडो आनी वायनास पेटयता. स्वीकार करती म्हूण परता आमकां तुका समर्पिता. वावराक सोडो गोवासो तुझ्या मोगासो तुझ्या साक्रिफिसासो विधीसशी आमी आयल्या मुंडो आनी वायनास पेटयता. स्वीकार करती म्हूण परता समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता दसतें जावं दी मन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नित्य पवित्रतेच्या अथवा सेरेस्पोर्त मानून घे. देवा आमच्या बापा, आमी तुका बेटोंक हाडल्यांत ती दाना बराबर भगेवंत धर्मदूता पेद्रोची आनी पावलोची खतमेत विनवणी तुजे मुखार पावो. तिचे वरवीं खऱ्या भक्तीन मोगान आनी काळजाच्या एकवटान ही बेटवणी करून तुका मानता दसली जावंक आमकां फावो कर.
हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे असो. आमची काळजां भारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूं प्रभू. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. संतोष बरीत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुझ्या महाधर्मदूतांक वंदिता आमी. पेद्रोन भावार्थ उसारलो सगळ्या वती. पावलान त्याच भावार्थाची आमकां दिली समजोनी. पेद्रोन इस्रायलाच्या विश्वासींडांतली घडली पवित्र सभा चलयली आनी सरयली. पावलान तुजो ताळो परजांक आयकसो केलो आनी सगळ्या लोकांचो शास्त्री आनी गुरू तो जालो. वेगवेगळे तरान आपापल्या आपोवण्या बरी क्रिस्ती कुटुंबांत आनी राष्ट्रांक एकवट आयली. शेकीन त्याच भावार्थाक रक्त साक्षी दिली तांणी आनी विश्वासी साकरांचें इनाम जोडलें दोगांयनी. ह्या खातीर संवसार सगळो उल्हासता आनी संतोशान तांची किर्ती गाजयता. आनी दुतां भक्तां सांगाती तुझ्या महिमेचें किर्तन एकच ताळ्यान आमी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पोर्तो सर्गांनी संवसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुकाचें, ओ सर्गी सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. ओ सर्गी तुकाचे, ओ सर्गी तुकाचे. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं थाने हुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच बरी जवान सतस ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाने मेलच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेज मनशां बसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगट परगटुया. सोम्याचे तुझे मरण आम्ही समरता. तुझे पण जीवन पण आम्ही परगटा. तुझ्या येण्या
सोम्या जेजू आमी पात्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोक लायन देखून आमी तुका अधीन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेजता पवित्रत्मेवर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या पृथ्वीमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचो भाग्यवान बाप, जेराल्ड आयझाक आमचो गवळी बाप, सगळे याजक वर्गा बराबर आमची पवित्र सभा तूं प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागातींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे माये संगती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदता, सांत पेद्रो, सांत पावलो आनी सर्व खाली तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगतां तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू दय, पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्त येणें बरोवशान जाल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक क्रिस्तोची पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवत्सल येताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सगळ्याचो माया मग सुकृत जावन एकामेकाक आमी शांती देवया. क्रिस्त देवाचे शेये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवन लाभली आमी सर्वां सुभागी. सुम्या जे भितर येवचें म्हाका फोवना, देवत्रानच म्हाका भलायकी मेळटली. ती सोनिया काळजांत म्हज्या रागून आसा येल्या तुज्या तेवेलिये. जेजू राया स्वागत करता तुका. ती
मुच्या राखून असा येण्यात तुझ्या ये वेगळी जेजुराया स्वागत करता तुका जशी फुलं येऊचे सळ सूर्या कुशीन गुप्ता तशी सोम्या मोहे मोचे तुका तेला लेता ए सोम्या काळजान मुच्या राखून असा येला तुझ्या ते वेगळी जेजुराया स्वागत करता तुका जशे जळून आसो दिवो उजवाड दिवन पर जळता तशे वस्तू जीव हो मोसो मोगान तुझा सोपता ए सोम्या काळजान मुच्या राखून असा येण्यात तुझ्या ए वेगळी जेजुराया स्वागत करता तुका जशे हातान केळीचे विणे मधुर नादू टयता तशे सगळे जीवन मोचे मोकळी तुझी गायता ये सोम्या काळजान मुच्या राखून असा येण्यात तुझ्या ए वेगळी जेजुराया स्वागत करता तुका ए सोम्या काळजान मुच्या राखून असा येण्यात तुझ्या जेजुराया स्वागत करता तुका ए सोम्या काळजान मुच्या राखून असा येण्यात तुझ्या ये वेगळी जेजुराया स्वागत करता तुका मुच्या कडसांता इलाय सोम्या स्वागत तुका करता दुनिया प्रणाम भेटयता तुका दर्शन तुझे दिल्याक म्हाका अर्गा अर्गा सोम्या तुका सगळींच्या तुलोचया गरबोळ्या काळजांत मोच्या बिडारास तुवें केल्ल्या जिविताच्या पुत्रा मोतमोजी वाडयल्या स्वादिक मोगस एकवट मोजिते तुवें केल्ल्या अर्गा अर्गा सोम्या तुका सगळींच्या
आमच्या धुलोचया दुर्बोळ्या काळजांच्या बिडारास तुवें केल्या आमची जिविताच्या उतरां मोतवाची मोज वाडयल्या स्वादीक मोगाचो एकवट मोचे ते तुवें केल्या सर्वेस्परा तुझ्या पवित्र सभेच्या एकवटांत आमच्या गवळ्यां बराबर जेजूच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला आनी ताची कूड आनी रगत आमी सेवल्यांत ह्या संस्काराच्या गटायेन आनी भाग्यवंत पेद्रोच्या आनी पावलाच्या विनवणेन सदां तुज्या पवित्र सभेचो एकवट सांबाळूंक हांवें तुवें विसरल्या गवळ्यांक तुका विश्वासी रावूंक आमी आतां भास दिता ही भास पाळूंक तुजी कृपा मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसूं सर्वोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वसनेयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार आयच्या या मिसाचे प्रधान याजक जावन आराधन सोलोन वर्ण अपूर्वेचे पाऊल आनी पेद्रू विशयांत आमकां शिकोवन दिवन देवाच्या उतराचेर प्रसंग दिल्या मानदेक बाप लॅरी पिंटो फिरगज इसो सहायक फिरगज याजक आत्तूर सान लोरेस बजिलिका हांकां तुमच्या नांवी हांव आभार मानून घेता देव बरें करूं म्हणटा तेर्साची लितुर्जीची जबाबदारी घेतिल्ल्या आमच्या बाजिलिकाच्या लितुर्जीक समितीक देव बरें करूं सापा ह्या पवित्र तळार सांत लोरसाच्या मानाक विविध रितींनी दान दिल्ल्या कुमोक दिल्ल्या जेवण दिल्ल्या वंतिके दिल्ल्या मुर्दोम रावल्ल्या पिरजेंत आशिल्ल्या समेस्तांचो उपकार बावडतना तुजी आशिर्वादां तांचेर घाल विविध इरादो घेवन आत्रेक घेवन ह्या पवित्र तळार येवन तांणी तांचें दान भेटयलां तांच्या आत्रेक ह्या वाती मरिफात भेटयत आसतना ह्या वातींचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांचें दान तूं स्विकार कर तांच्या आत्रेक तूं फळादेक कर तुजो आशिर्वाद तांकां लाभय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं नांवां वाचून सांगिल्ल्यांनी मुखार येवन प्रधान याजका लागीं वाती व्हरून वेचे मुर्दोम स्टॅनी पिरेरा काणाजार स्टॅनी पिरेरा काणाजार जेसन फ्लॅमिंग डिसोजा पेर्नाल जेसन फ्लॅमिंग डिसोजा पेर्नाल मौरिस डिसोजा कोळालगिरी मौरिस डिसोजा कोळालगिरी अलेक्स डी सिल्वा मियार अलेक्स डी सिल्वा मियार जेवणाचे प्रायोजक सूरज बेर्नाड डिसोजा मँगलोर सूरज बेर्नाड डिसोजा मँगलोर जेवणाक वंतिकी दिल्ल्यांची नांवां अनिता विल्फ्रेड पिंटो केल्मेट अनिता विल्फ्रेड पिंटो केल्मेट लेन्विन आर्थर सिक्वेरा पुत्तूर लेन्विन आर्थर सिक्वेरा पुत्तूर लॉरेन्स रीटा नोरोना आनी कुटाम चर्च बी लॉरेन्स रीटा नोरोना आनी कुटाम चर्च बी वनिका वास निड्डोडी वनिका वास निड्डोडी जेनिका डिसोजा मूडुबेಳ್ಳೆ जेनिका डिसोजा मूडुबेಳ್ಳೆ एलियास मेंडोन्सा आनी कुटाम मुदाರಂಗಡಿ एलियास मेंडोन्सा आनी कुटाम मुदाರಂಗಡಿ सूरज वनिता प्रिया बर्बोजा शंकरपुरा सूरज वनिता प्रिया बर्बोजा शंकरपुरा रनपाक 5 जाणां स्पॉन्सर जावन दिल्लीं शेरीन क्रास्ता इगर्जे येवडो शेरीन क्रास्ता इगर्जे येवडो कोणाची नांवां चुकोवन गेल्या नंतर तांणी मुखार येवन प्रधान याजका लागीं तावन वाती व्हरून वेचे भाग्यवंत लोरेसा पात्रो सांगा दैरादिक जेजूच्या वाटेर भोगता आदार तुजो सोदून आयल्या मजत तुजी मागोंक आयल्या
सांत लोरेसाक नोवेनाचे मागणे ये जैते वन मार्तिरा सांत लोरेसा तरण्या प्रायरस पवडता खातीर कठीण कस सोन जीव दिल्ल्या आयकमचे कलते मागणे वर्त्या पातयेणेन आमी तुजे सरशेन आयल्या जिवो बवार्थ तीर बरवसो देवासो आनी आमच्या पेल्यासो करो मोग आमकां सोड दी आमच्या बेसांक सरी जावन निश्कळपण आमचे देह परजळ अशें कर आमच्या सरात्मेक आनी संवसारी वडिलांतय कलतेपण आमी दाखयशें कर दुबळ्या धाकट्यांक पिडेशिडेन आनी कश्टान घरांत आसलेल्यांक आमच्या संदर्भा प्रमाणे आमी पावशें कर अनबवडत्यांक आनी बवडतांक शेणिल्ल्यांक सर्गीचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळशी कर तुज्या बळात एक मजतीन देवाचे राज संवसारार विस्तरून दी आमच्या कुडयेत्मेच्या सरगर्जांनी तूं आमकां पाव प्रत्येक जावन सांत लोरेसाच्या मजतीन मेळिल्ल्या उपकारां खातीर अर्गां दितात कॅनडाच्या PR ड्रो विंचून काडिल्ल्याक अर्गां सर्जरी बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर रिग्गांत बरें काम मेळिल्ल्या खातीर बोरवेलांत बरें उदक लाभिल्ल्या पासून कॉलेजीन सीट मेळिल्ल्या खातीर जाग्याचे दाखले फावो केल्ल्या खातीर आम्हाल पियेवणें तावन सुटका मेळिल्ल्या खातीर सर बरेंपण जाल्ल्या खातीर जायतीं जाणां अर्गां दितात देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप अर्गांची सो अर्गां तुका सौम्याची सो होगळापची सो होगळापची सो होगळाप तुका सौम्याची सो अर्गांची सो अर्गांची सो अर्गां तुका सौम्याची सो हालेलुया होगळापची सो होगळापची सो होगळाप तुका सौम्याची सो Alleluia, amen, alleluia, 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 गीत गाव्या आम्ही alleluia. सांत लोरेसा मरिफात बरी भलायकी मेळचे बसत मागतात आर्थीक समस्ये परिहार जावं काजार बऱ्या तरान आडकळ नासतना जावं बरें काम मेळोवंक घरनावार जावं डिप्रेशनांतल्यान भायर येवंक बाळंतेर बऱ्या तरान जावं आमाल पिवण्यांनी सिगरेट सोडूंक पॉयंट बऱ्या तरान जावं भुरग्यांनी बरें करून शिकोवंक हायकोर्टांत आसली केस इत्यार्थ जावं मोतीक समाधान मेळोवंक बरी सैरीक मेळोवंक ताळो दूख आनी कोंकलीपचे पिडा गूण जावं पाड दूख गूण जावं नव्या घरचें काम संपूर्ण जावं कॅन्सर पिडा गूण जावं रीण फारीक जावं इंटरव्यून पास जावंक बरें काम मेळोवंक बिझनसांत आडकळ आसचे पयस वचोवंक अन्याय करतल्यांची मोत उजवाडावंक भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत मेळोवंक गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम गूण जावच्याक मागतात सांत लोरेसाच्या मजतीन ब्लड प्रेशर शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावच्याक अर्द्यांत आसली दूख गूण जावंक एका तरणाट्याक आसलें कॅन्सर 4th स्टेजीर आसा गूण जावंक तोंडा वयर आसचें कत वसोवंक भुरग्यांनी आवय बापायक मान दिवंक फ्लॅट बऱ्या तरान बऱ्या मोलाक विकून वसोवंक नॅगेटीव चिन्नां पयस जावंक बिझनसान बरो लाभ मेळोवंक भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत मागतात सांत लोरेसाच्या मजतीन शिकपा थंय चड गामान दिवंक हातीन घेतिल्लीं सर योजना सुफळ जावंक रोडाचे समस्ये परिहार जावंक घर बंद आसलेल्या भुरग्याक वाडवळ बरी जावंक वेरिकोस गूण जावचे पासत मागतात माथ्याचे केस जडचे रावंक सांत लोरेसाच्या मजतीन बरी जाणवाय समजणी मेळोवंक गर्भकोशांत आसले गेड्डे गूण जावंक भुरग्यांनी हट सोडोवंक घुमटी दूख गूण जावंक भुरग्यांक एक बरो याजाक जावंक कुटुंबा मदीं आसलें झगडें समजावंक देव आपोवणान तिरासाण मेळोवंक ब्रेन ट्युमर तावन कश्ट नासचे एका भावाक बरी भलायकी मेळोवंक बँकट दूख ताप दूख गूण जावंक CA एग्जाम क्लियर जावंक सर्पसुत्तू गूण जावंक
देंकेवची पिडा गूण जावं एकल्याच्या पोटांत आपल्या आसलें एकल्याच्या पोटांत आसलें ट्युमर गूण जावचे पासत गोबायलामध्ये समाधान येवचे खातीर मागतात. विशेष त्या सावन पासत मागता लंग्स ट्युमर आसलें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावं. फेलिक्स लोबो म्हणल्या भावाच्या पाठीच्या कोणांत आसलें कॅन्सर पिडा वळवळून आसा ते संपूर्ण गूण जावं. बेड्डांत आसल्या बेड्डाचेर आसल्या एका भयणीक बरी भलायकी मेळोवंक, एका भयणीचें रीण फारीक जावंक, आर्थीक समस्ये पर्याय जावंक, एका भुरग्याची मोतीक समाधान मेळोवंक, शिकपान सक्सेस जावंक, एका तरणाट्याक बरी सैरीक पावो जावंक, एकल्याचे थ्रोट पेन सर्जरी नासतना गूण जावंक, एकल्या भयणीचे फायब्रॉइड गूण जावंक, काजरी जोड्यांनी मोगान जियोंक, हायकोर्टान घाल्ली केस जिखूनक मागता आसात. ह्या सर्व त्या सावन पासून हांगासर आसल्या त्या सावन पासून मागया. ಕರ್ತರಾದ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಕಾರ್ಲ ದೇವರು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಭಿನ್ನವಾದ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿರುವಂಥ ಸಮಸ್ಯೆಗಳನ್ನು ಪರಿಹಾರ ಮಾಡಲು, ನಮ್ಮಲ್ಲಿರುವಂಥ ರೋಗ ರುಜಿನಗಳಲ್ಲಿ ಗುಣವಾಗಲು, ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಹೃದಯ ಮನಸ್ಸಿನ ಕೋರಿಕೆಗಳನ್ನು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಮುಖೇನ ಪರಿಹಾರವಾಗಲು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. या पवित्र जागेर आसले समस्या निवरावंक, सगळे इत्यार्थ जावंक, चिंतिल्लीं कामां योजना हातीन घेतिल्लीं पंथाक पावोवंक, फावती कुमोक जावं, कसले आडकळ नासतना सांत लॉरेन्साच्या विशेष मजतीन जावचे पासत हांगासर येयल्ल्या हर एका भक्तिकांचेर आशिर्वाद मेळोवंक आतां आमी मागया. कोणा लागी सोम्या वसो आमी, तुचे लागी आसात उतरां जिविताची. कोणा लागी सोम्या वसो आमी, तुचे लागी आसात उतरां जिविताची. तुचे गिरावंक म्हाका पावोक, तुझ्याच पुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुझे संगी रावंक म्हाका पावोक, सोम्या मोच्या तुका हांव ताणेला. सोम्या मोच्या तुका हांव ताणेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. शेकी बावरत्या प्रमाणे बरे शनी जिवन बागी मोरान मोरान सर्गात संगता ससना देवा वगळसूंचे बाग आमकां समेस्ता फोक. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षता तशें आमची नबत काम उगोस, आनी आमकां ताणें पडोवन दिनाका. नमान मरिये कृपेन भरलेले येसुमी देव तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फळ जगतचें जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. भगवंत लोरेस मर्ती राम पसत विनंती कर. प्रार्थया. सर पदवीधरा देवा, भगवंत लोरेसान आपल्या बळबळांच्या उज्याचेर जैतवर अशें तुवें केलें. आमच्या ह्या गुणाची केंडां आमी पालवाशें कर म्हणून तुज्या लागीं लालन मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर आमच्या पिडे खातीर पिडेस्तां खातीर कोणा पासत आमी मागता म्हूण भासयलां, कोणा पासत आमी मागोवंक फावो सांत लॉरेन्साची मजत घेवन आमकां सोमेस्तची पिडा गूण जावचे खातीर आतां आमी मागया. सोम्याच्या नावे आमचो आधार. ताणें रचला सगळी संवसार. सोम्या दयेन आयक म्हजें मागणें, आनी म्हजी बोग तुजें सशें पावोवन दी. सोमी तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. प्रार्थया. सर पदवीदार आनी ससन देवा,
तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडीनी वतून कसलोच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. पातकाक शिक्षा जावन रेवडलेल्या सर्व बांदपासांतलें तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सर्व दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या गणीत काकुलतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता सालोरेसाच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या बसलिकांत तुज्या दैवीक साहवास असो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळां म्हणली दादूसकाय तांची जावन दी. अशें शांती जोडिल्लीं तीं तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पसारचीं खरी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी ताका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सम्यामारी फादर स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरून. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आनी सर्व पदवीदार देवा आसो, बापा आसो, पुता आसो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी सदांच तुमचे सोबे आसो. देवाचो पवित्र आत्मा आमचेर येवं दी. हें तेल मागल्या मारिफात बावडटान तेल मागल्या मारिफात आमची पिडा शिडा गुण जावं. पवित्र आत्म्याचे देणे मेळों. सांतलो रेस आमचे खातीर मागो म्हणून पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. ह्या पवित्र उदकाच्या शिंपणे वरवीं देवाची सडवण आमकां समेस्तांक फावो जावं. अग्निया नाळावाकी अभिषेक माडा बन्नी ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನೋಯಿಸಿದವರ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಕಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ನಾಳವಾಕಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಸರ್ವರಿಗಾಗಿ ನಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಬೇಕು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಸರ್ವರಿಗಾಗಿ ನಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಬೇಕು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಾ ಹಾಡಬೇಕು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಾ ಹಾಡಬೇಕು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸುವಾರ್ತೆ ಸಾರಬೇಕು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ
ಸುವಾರ್ತೆ ಸಾರಬೇಕು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಕರ್ತರಿಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳಬೇಕು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಕರ್ತರಿಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳಬೇಕು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಪ್ರೀತಿಯ ಸಂತರೇ, ನಮ್ಮ ಬಾಳಿನ ಮಾದರಿಯೇ, ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಸವಿ ಅಮೃತ ನಮಗಿಂದು ವರದಾನ. ನಮಗಿಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾನ, ನಮಗಿಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾನ. ಪ್ರೀತಿಯ ಸಂತರೇ, ನಮ್ಮ ಬಾಳಿನ ಮಾದರಿಯೇ, ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಸವಿ ಅಮೃತ ನಮಗಿಂದು ವರದಾನ. ನಮಗಿಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾನ, ನಮಗಿಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾನ. ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಬಂದಿಹೆವು, ದೈನ್ಯದಿ ಬೇಡುವೆವು. ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಬಂದಿಹೆವು, ದೈನ್ಯದಿ ಬೇಡುವೆವು. ನಡೆಸು ನೀ ಎಮ್ಮನು ಕೈ ಹಿಡಿದು ಕ್ರಿಸ್ತನ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಬಳಲಿದ ಬಾಳನು ಬೆಳಗಿಸುತ್ತಾ ಶೋಷಿತ ಜನರನ್ನು ಪೋಷಿಸುತ್ತಾ. ಬಳಲಿದ ಬಾಳನು ಬೆಳಗಿಸುತ್ತಾ ಶೋಷಿತ ಜನರನ್ನು ಪೋಷಿಸುತ್ತಾ. ನೀ ತೋರಿಸು ನಮಗೆಲ್ಲ ಸ್ವರ್ಗದ ಮಾರ್ಗವ. ನೀ ತೋರಿಸು ನಮಗೆಲ್ಲ ಸ್ವರ್ಗದ ಮಾರ್ಗವ. ಪ್ರೀತಿಯ ಸಂತರೇ, ನಮ್ಮ ಬಾಳಿನ ಮಾದರಿಯೇ, ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಸವಿ ಅಮೃತ ನಮಗಿಂದು ವರದಾನ. ನಮಗಿಂದು
दिवा आमकां जेजूच्या पवित्र काळसा भुरग्यांक तुझ्या दी तुझे आशीर्वाद. भाग्यवंत लोरेसा आम बसो विनंती कर भाग्यवंत कुर्सचे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे